दिव्यवाणी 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 दिव्यवाणी। जमल्या सोम्या मंदिरां तुझ्या, अर्घा दिवस उपकारां तुझ्या, गीतां गावन प्रणाम अर्पिता, बली भेटून तुका वंदिता, दिनपोणी आज तुका हर्षिता, दया माया तुझी नियाळता, पक्की जिणी बोगस म्हूण मागता, आदर कृपा बेसावा शेता, जमल्या सोम्या मंदिरां तुझ्या, अर्घा दिवस उपकारां तुझ्या, गीतां गावन प्रणव अर्पिता, बली भेटून तुका वंदिता। मोगाच्या भावानो भयणीनो, सांजुदाच्या भक्ती कन्न तुमकां समेस्तांक मोगाचो स्वागत मागता। तुमचे ते सवां तुमची राती घेवन हे मिसाचें बलिदान तुमी भेटयतात। सांजुता देव तुमच्या खातीर विनंती करूं दी, तुमकां आपल्या बेसांवांनी बरोवं दी, तुमचें जिवीत संतोशाचें समाधानाचें तृप्ताचें करूं दी म्हूण ह्या संदर्भार आमी आज मागता आसतना आज विशेश करून आमी मागता सर भुरग्यां पासत, भुरग्यांक बरी भलायकी समाधान संतोश, परिक्षेक तयार करून आसच्या तांकां सर्व वायटांतले विघ्नांतले अनवरांतले प्रतिरितीन राखून दी, बेसांवांनी बरोवन दी म्हूण आज प्रमुख इराद्या खातीर सर भुरग्यां खातीर मागया। तशें सर्गान ते पासून मीस भेटयता फाबी आनी जेसे बेंडोर सदवा खातार डियोन पिंटोक बरी भलायकी लाभच्या तेसांवा खातीर इराद्यां खातीर मीस भेटयता। ताचे आवय बापूय डेनियल आनी नयाना पिंटो ऑस्ट्रेलिया सिडनी, डॅरन पिंटोच्या बऱ्या भलायके पासूत आनी बऱ्या फुडारा पासूत मीस भेटयता। ताचे आवय आनी बापूय डेनियल आनी नयाना पिंटो ऑस्ट्रेलिया सिडनी, सिमॉन आनी शेरिल हांचें लग्नाचें जिवीत बऱ्यान जावच्या इराद्या पासूत मीस दितात। ताचे आवय बापूय लुसी तावरो आनी कुटाम मीरा रोड मुंबय, देवादीन सिसिलिया आनी जॉन सल्वद डिसोजा जातम्या मीस भेटयता। ट्रेवर डिसोजा आनी कुटुंब बेंगलोरो तांचेर ते बसोत मागता आसतना जे कोणा मागतान बसयला तांचो उगडास करून तांचे बसोत ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार आमी मागया। बापाचें आनी पुताचें आनी पवित्र आत्म्याचें नांवी आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं। तुमचे सवे आसूं। क्रिस्त ती म्हज्या मोगाच्या भावान आनी भयणीनो, आयच्या देवाचें उतर आमकां देवाची खुशी करच्याक आपोवणें दिता। हाचे पयलें वाचप एब्रेवांक बरयल्या पत्रान ती आमकां हर एकल्यांकी देवाची खुशी करच्याक आपोवणें आसा म्हणलें संदेश आयचें पयलें वाचप दिता आसतना प्रवादी म्हणटा, आबळे तुजी खुशी करूंक हांव येता सर्वेस्परा, म्हणून आपणाची खुशी कितें आसा ती देवाक कळीत करता। आनी हाचे सुवातेंत खुशी केल्ली जेजूची आवय जातली, बापूय जातली, भाव जातली, भयणी जातली, मोगाची इश्टां मित्रां जातली। देखून जो कोण म्हज्या बापाची खुशी करता तींच म्हजी आवय, म्हजे भाव, म्हजी भयणी, म्हजो बापूय कुटुंबादारां म्हणटा जेजू। देखून देवाची खुशी आमच्या जिवितार उता करूं जायसी कृपेदिनी ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार विशेश करून आमी मागून घेवया। एकडे बोट दोळे धांपया, आमी गेल्ल्या पातकाची दूख धरया, नितळ काळजा मनान पवित्र बलिदान भेटोवंक आमकां समिंतर करया। आमी जायते पटी देवाची खुशी करूंक सुकोन पडल्या, आमी आपणाचीच खुशी सोदल्या, पेल्याची खुशी सोदल्या जावंक बरो मनशांची, पूण देवाची खुशी आमी करूंक सुकोन पडल्या। त्या पसून सोम्या लागचें बोगसाणें मागया। मगळ जेजू तुजी खुशी आमी जाणा जावचे प्रयत्न करूंक ना, तुज्या खुशा प्रमाणे जियोंक की फुडें सरूंक ना। ह्या मुखांत्र तुका आमी दूख दिल्लें आसा, पश्चातापवता सोम्या बोगसाणें मागोन म्हणटा। दया दाखय सुमिया, आमची काकूळ कर। दया दाखय सुमिया, आमची काकूळ कर। मोगाळो जेजू, तुजी कुशी केल्ल्यान आमी तुजे भाव भयणी जाता, आवय बापूय जाता, कुटुंबादारां जाता। आमी आमची खुशी केल्या सोम्या, तुजे कुटुंबाचे संदेश जावंक ना, तुजे भाव तुजे भयणी तुजे आवय तुजो बापूय जावंक आमी प्रयत्न करूंक ना, मगर आमची खुशी करूं ना। आमी आमचे खुशे काल जियेल्या, तुजे तोंड पयस गेल्या सोम्या, तुका दूख दिल्लें आसा। पश्चातापान बक्षणें मागून म्हणटा हांव। दया दाखय क्रिस्ता, आमची काकूळ कर। दया दाखय क्रिस्ता, आमची काकूळ कर। हांव म्हजी खुशी करतना हांव मुसरी जाल्लो आसा, रागिश्ट जाल्लो आसा, गर्वी जाल्लो आसा, अंकारी जाल्लो आसा। स्वार्थान मसरान हांवें पातळ करून पेल्याक दुखयल्लें आसा सोम्या, पश्चाताप वता। पेल्याक दुखयल्ल्या खातीर, तुका पयस केल्ल्या खातीर बक्षणा मागून म्हणटा सोम्या। दया दाखय सुमिया, आमची काकूळ कर। दया दाखय सोमिया, आमची काकूळ कर। सर्व पदवेदा देव आमची काकूळ करून आमची पातकां भोगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावोवं। प्रार्थुया। एकडे बरदोळे दांपी आमच्या आमच्या घर संगती ते संगती रे खातीर आमी मागीर देव आमच्या भोव मोगाळ बापा, धर्मदोस बगेवन जोडतात देवा वरवीं तुका वळखूंक तुवें आमकां वोक केलें। ताच्या मागण्याच्या आदारान चड आनी चड मनशां तुवें धाडलेल्या जेजू क्रिस्ता बाबार्तान म्हणून घेवन ताका वळखूंक फावो कर आनी अशें आख्या प्रितुमेचेर तुजी पवित्र सभा वाडत वचूं। आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो देव तुज्या सगळे पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जियेत आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससना। आमेन। हेब्रेवांक बरयल्ल्या पत्रांतलें वासाप। भावा भयणीनो, नियमशास्त्र म्हळ्यार फुडें येवची आसलेल्या आशिर्वादाची एक सावळी शिवाय तांचें खरें रूप न्हय। देखून परत्यान परत्यान वर्सान वरस म्हूण सदां काळ तीस बलिदानां भेटयलीं जाल्यार ताचे वरवीं देवाचें आराधन करतल्यांक संपूर्ण करूंक नियमशास्त्र केदींच शकलें ना। आनी जर संपूर्ण करची सकत ताका बी आशिल्ली तर असलीं बलिदानां भेटोवचें येदोळच बंद जाता आसलें, कारण देव स्तुती करतले सक्कड एकच पावटी नितळ जाते। आपणे पाताक आदारला म्हणली अंतस्करणाची कांतवणी तांचे तावन पयस सरती। हाचे बदलाक असलीं बलिदानां हर एक वर्सा लोकांक पातकांचो उगडास हाडटात, कित्याक बैलांच्या आनी बोकड्यांच्या रक्ताक केदींच पाप करची सकत ना। ह्या पासतूच आपूण संवसारांत येतना क्रिस्तान म्हळें, बलिदानां आनी अर्पणां तुका नाका जालीं, पूण म्हाका एक कूड तुवें तयार केली। होम बलयो आनी दोश परिहाराचीं बलिदानां तुका मानवालीं नात। तवळ हांवें म्हळें, पळय हांव आयलां, पवित्र ग्रंथाच्या कोवळ्यार म्हजे विशयान बरोवन आसलेले बरी देवा तुजी कुशी करूंक हांव आयलां। पयलें तो अशें म्हणटा, बलिदानां आनी अर्पणां, होम बलयो वा दोश परिहाराचीं बलिदानां तुका नाका जालीं वा तुका तीं मानवालीं नात। उपरांत तो म्हणटा, तुजी कुशी करूंक हांव आयलां। तशें म्हळ्यार तो पयलेंची आराधन स्तुती रद्द करता आनी दुसरीच एक स्थापीत करता। हेच कुशेक लागून जेजू क्रिस्ताच्या कुडीच्या एकच फावटी केल्ल्या बलिदाना मारिफात आमी पवित्र जाल्या. देवाचें उतर हें. देवाचे उपकार. आपले तुजी खुशी करूंक हांव येता सर्वेस्परा. आपले तुजी खुशी करूंक हांव येता सर्वेस्परा. आशेवन आशेवन सर्वेस्पराची वाट हांव पळयतलो. ताणें म्हजेर बागवोन दिश्ट घाली, म्हज्या उल्याक कान दिले. एक नवें गीत ताणें म्हज्या तोंडान घालां, आमच्या देवाचें कीर्तन तें. आपले तुजी खुशी करूंक हांव येता सर्वेस्परा. यज्ञांनी पेटोवन तुका नाका जाली, पूण तुज्या उतराक म्हजे कान उक्ते केले. होम आनी दोश परिहार बलयो तुवें मागोंक नाय, तेन्ना आपले हांव येता म्हळें हांवें. आपले तुजी खुशी करूंक हांव येता सर्वेस्परा. आपले तुजी खुशी करूंक हांव येता सर्वेस्परा. Alleluia, Alleluia, Alleluia. बापा सर्गा संवसाराच्या धनया, हांव तुका अर्गां दिता, कित्याक सर्गा राजाचे गुट तुवें ल्हानांक उक्ते केल्या. Alleluia, Alleluia, Alleluia. सर्वेस्परा, तुजें शुभवर्तमान प्रगट करूंक म्हजें वंठ आनी काळीज तूं पवित्र कर. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे. भगवान मार्का प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभवार्ता. महिमा तुका येसुम्या. तितल्यार जेजूची आवय आनी ताचे भाव थंय येवन पावली, पूण भायरच रावन तांणी जेजूक आपोवंक धाडलें. लोकांचो मताचे भोंवती बसोवन आसलो देखून तांणी ताका सांगलें, आळे, तुजी आवय आनी तुजे भाव भायर रावल्यान ते तुका विचारतात. पूण जेजू तांकां जाप दिवन म्हणालो, म्हजी आवय कोण आनी म्हजे भाव कोण? आनी भोंवतणी दिश्ट गुंडावन ताणें म्हळें, हांगा आसात म्हजी आवय आनी म्हजे भाव. जो कोण देवाची खुशी करता तोच म्हजो भाव, म्हजी भयण आनी म्हजी आवय. देवाचें उतर हें. वाकणी तुका क्रिस्ता. क्रिस्त ती म्हज्या मोगाच्या भावानो भयणीनो, सांजुदाच्या भक्तिकानो, खुशी, खुशी म्हळ्यार कितें अर्थ? खुशी म्हळ्यार कालें खुशी आं, संतोष गे, संतोष. खुशी म्हळ्यार खुश होया, दिल खुश, दिल खुश की। What do mean by खुशी? आज मुझे बहुत खुशी हो रहा है, खुश हो रहा है म्हणटात पळय। खुशी म्हळ्यार कितें? कन्नडान खुशी म्हळ्यार कितें? आ, इच्छे, इच्छे कळ्ळें गी? म्हजी इच्छा। खुशी म्हळ्यार दिलखुश न्ही, खुशी म्हळ्यार म्हजी इच्छा। इंग्लिशांत will म्हणटा, will. What you are will? What is your will? Will म्हणटा न्ही गे? आं, will, खुशी, इच्छे न्ही गे? हर एकल्या मनशाक आपणाचीच खुशी म्हूण आसा, कळ्ळें गी? इच्छा, कळ्ळें गी? म्हातारो प्राय जाताना, उतर प्राय पावताना, कळ्ळें गी? म्हाका म्हजेंच म्हणलें कांय इल्लें आसचें, हांवें सांगिल्लें बरीत चलचें न्ही गी? म्हणलें एक आशा, इच्छा। खंय थोड्यांक हांव मेल्या उपरांत म्हजी कूड आस्पत्रेक दान दिवचें, म्हजे ऑर्गन्स दिवचे, कळ्ळें? इच्छा, म्हजी खुशी, my will. आनी थोड्यांक आसा हांव मेल्या उपरांत म्हजी आस्त ह्या पुताक वचोवचें, त्या पुताक वचोवचें, म्हजें बंगार त्या धुवेक वचोवचें, म्हजे पयशे ह्या धुवे ह्या पुताक वचोवचें, तशें आशा। देखून जायते जाण मरच्या फुडें कितें करतात? आं, व्हील न्ही, व्हील म्हळ्यार रावंड, चक्रा, will बरयतात। व्हील म्हळ्यार खुशी, इच्छा। फुड्यान व्हील म्हणचें, व्हील, व्हील बरयलें, व्हील कळ्ळें? व्हील टायराचें कळ्ळें? व्हील सायकलाचें व्हील बरयलें। इल, will म्हळ्यार इच्छा, खुशी, कोंकणीन कळ्ळें गी? खुशी। थोडे फावटी आवय बापूय विल्ली बरयनात, जागोय वांटो करून दिनात, टप्पो मरतात। मागीर आसलीं भुरगीं हांगासर कुंकडां जगण पडले बरी न्ही गे, जगण पडटात। तो कुडको म्हाका जायचे, हो कुडको म्हाका जायचे, तें म्हाका जायचे, हें म्हाका जायचे, न्ही गे? अशें आसा गोवान। कांयच will बायलेच्या नांवार करिनासतना, कळ्ळें गे? भुरगीं नासतना मेलो जाल्यार आस्तींतलो अर्दो वांटो गोवाच्या भावा भयणींक गेल्लो आसा। हिका मेळ्ळें मागीर ल्हानशें इल्लेशें एक वांटो मात्र, कळ्ळें? कश्ट वांट काडून केल्लें दोगांनी, खावंक मेळ्ळें सकडांक, हिका कांय ना, अशें आसा। देखून हो एक will करीचें म्हणटात, कळ्ळें गी? तुज्या आस्तीचें, तुज्या बदकाचें, तुज्या भांगाराचें, तुज्या दुडवाचें will करून दवरचें। तुज्या उपरांत तें कोणाक वचूं जाय, कोणाक वचूं जाय। आनी हें will तुवें रजिस्टर करून दवरलें जाल्यार तूं मेल्या उपरांत त्या आस्ती खातीर, त्या दुडवा खातीर, त्या भांगारा खातीर झगडें आसना। नातल्यार काचाट, झगडें, कोर्ट केस, पोलीस कंप्लेंट आनी एकामेकाची तोंडां पळोवची नात, खंय खंय पुरा जाता मागीर। आनी थोडे आसात दादले, थोडे बायलो, स्त्रियो आसात, आपणें केल्लें म्हज्या बायलेक वचून नजो, भुरग्यांक वचून नजो, तिसऱ्या मनशाक कोणाकी वळख नासलेल्या मनशांक वचूं जाय म्हणून गुप्ती will बरोवन बायले भुरग्यांक वाटेर घाल्ले आसात, कळ्ळें गी? कांय थोडे दादले या कांय थोड्यो स्त्रियो आपणाची आस्त म्हज्या पतीच्या नांवार आसूं दी या म्हज्या बायलेच्या नांवार आसूं दी म्हूण सांगून पावर ऑफ अटर्नी दिवन वा will करून दवरून ते गेल्ले आसात। उपरांत ती आपणाच्या नांवार करून, कळ्ळें गी? घोवाक या बायलेक कांय मेळनातले बरी केल्लें आसा। हें सगळें आमची खुशी स्वार्थाची गी, आमची खुशी बरेपणाचेर अंदोन आसा। जायते जाणां आमकां हर एकल्यांक खुशी आसा, खुशी आपणें संतोशान आस जाय, आपणें ग्रेस्त जाय जाय, आपणाक बरी भलायकी जाय जाय, आपूण सगळ्यांच्या की बऱ्या पोजिशनार आस जाय म्हणली खुशी. त्या पसत हांव कितें करतां, कश्ट काडटा, त्या पसत हांव कितें करतां, काम करतां, त्या पसत हांव कितें करतां, कांय इल्लें उरोन पुंजायता, आनी त्या पसत हांव कितें करतां, हांव वॉक करतां, डायट करतां, भलायकी सांबाळटा, सगळें करता, हांव खुश उरच्या खातीर, खुश उरच्या खातीर. आनी थोडे फावटी आमच्या जिवितांत आमी पेल्यांची खुशी करूंक आमी आशेता, पेल्यांची खुशी करूंक. काजर जाल्ली व्हंकल आनी न्हवरो नवीन आसा जाल्यार, कळ्ळें, नव्यान काजर जाल्या जाल्यार न्हवरो व्हंकलेक सदांय खूश करूंक पळयता, कळ्ळें गे. सुरू सुरू फुलां हाडून दिवचें कितें, आयस्क्रीम हाडून दिवचें कितें, कांय घेताना कळ्ळें गे, हॉटलांत पोडी घेताना बायलेचो उडास येता, न्ही, हॉटलांत गोळी भाजी घेताना बायलेचो उडास येता, एक पॅकेट पार्सल काडून घेता दिता न्ही गे. कितें बायलेक पूण बारीक खुशी, म्हजो न्हवरो म्हजो उडास येता न्ही, न्ही गे, तेन्ना जाय जाल्लें ताका. थोडीं वर्सां मात मागीर एकलोच खाता, कळ्ळें, गुळी भाजी ಒಂದು प्लेट मात्र, पार्सल बेडा, कित्याक ताका चड केल्यार सोरो म्हणटा सायबा नाका ताका केल्लें पुरो येदोळ म्हणटा, कळ्ळें. मागीर एक सुरू सुरू मात दोन प्लेट, एक पार्सल एक खावचें, कळ्ळें, मागीर एकूच, मागीर ना न्ही गे. मागीर विचारल्यार म्हणटात वयर ओकले करना रे, नाका फादर ताका केल्यार सोरो म्हणटा, तेलाचें तें कांय ना, पयलें खातालें आतां कांय ना, कळ्ळें गे, बदलावण. तशेंच म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो, बायल गोवाची खुशी करूंक पळयता, कळ्ळें गे. थोडे फावटी म्हणचें आसा बायलेन, आं म्हज्या न्हवऱ्याक म्हज्या येसमान्याक बकऱ्यो आनी दुकरां मास म्हळ्यार जालें फादर, तें करून दवरचें, खुशी जाता ताका. म्हज्या न्हवऱ्याक कामात हांव आयिल्लें कुडलें एक ग्लास कापी दिल्यार बारी खुशी, खुश. थोडी फावटी आसा न्हवऱ्यान व्हंकलेची खुशी करची, व्हंकले न्हवऱ्याची खुशी करची, ताका संतोश बरी दवरूंक पळोवचें. ताच्या फाटल्यान इल्लो स्वार्थ आसा जावंक पुरो, कळ्ळें, स्वार्थ. व्हंकले खुशी केल्यार मात तें बरें करून उलयता, बरें नासता, नातल्यार साबून पडचें, जिवृत करचें, उलयल्ल्याक खावंक घेवचें, कळ्ळें. इल्लें खुशयेन दवरल्यार विसारलें बरें दिवन हें बरें खुशयेन आनी बरें इल्लें मोग करून रावल्यार आं सोबीत आसता गे. एक फावटी एका मनशा विचारलें हांवें, कळ्ळें, एक मनशा विचारलें, आरे सायबा खालें आतां पुरा थोडे गिफ्ट काडला मदर, कित्याक विकेंडाक इल्लें वरिजें पडटा, सांबाळ मेळटा न्ही विकेंडाक, सांबाळ मेळटा न्ही इल्लेशें वरिजें खाल्यार बायलेक खूश करचें करचें मदर, बायलेक खूश. नातल्यार गे, नातल्यार पटाके फुटूंक सुरू दिता जाल्यार एक हप्तो मागीर ना समाधानूच. देखून सांबाळांतलें पयल्लेशें इल्लेशें पार्सेल काडूचें बायलेक खूश करच्या खातीर. अशें आसा, बरें, वायट कांय ना, बरें तें बरें आसचें. थोड्यांनी भुरग्यांक खुशी करूंक पळोवचें, भुरग्यांक, कळ्ळें गे, आवय बापायनी भुरग्यांक खूश करूंक पळोवचें, खुशी करूंक. देखून न्हू तांकां जाय जाल्ली बिरयानी, जाय जाल्ली, कळ्ळें, कबाब जाय जाल्ली, मासली जाय जाल्लें बरें करून दवरचें. आं घरा येतना बरें आसता, mummy love you so much, love you so much म्हणून मम्मी कीस दिवन बरें करना जेवतात, जेवता म्हणसर मात मम्मी लव you. मागीर 100 पटी आपयल्यार येरे येरे म्हळ्यार येनात, मोबायलूत खाता म्हणसर मात लव you mummy म्हणून. आनी ह्या आवय बापूय भुरग्यांक खूश करच्या खातीर पुरा करतात, कळ्ळें, पुरा तांचे वस्तू धुतात, इस्त्री करतात, शूज पुसतात, पॉलीश करतात, तांकां न्हाणयतात, तांकां केस उकयतात, तांकां थोडे फावटी खावयतात, तांचे बॅग वयतात, सगळीं करतात भुरग्यांक खूश करच्या खातीर, कळ्ळें. आनी थोडीं भुरगीं आवय बापायक खूश करच्या खातीर, खूश करच्या खातीर, खुशी दवरच्या खातीर तीं आवय बापायक बरें बरें खावंक हाडून दितात, बऱ्यो बऱ्यो वस्तू हाडून दितात, सदांय फोन करतात, मेळटात, वखदां आपोवन व्हरतात, आवय बापाय खूश दवरच्या खातीर, संतोश बरी दवरच्या खातीर, खुशी आवय बापायची खुशी पाळच्या खातीर करतात. मारी बरें. कांय थोडे कामाचे बॉसाक खुशी करच्या खातीर, कळ्ळें, धनयाक खुशी करच्या खातीर, धनयान चिंतिल्लें काम, जेन्ना आशिल्लें काम पुरो करतात. मात्र न्ही धनया कितें पसंत जायचें कळ्ळें तेंय व्हरून दितात. पणसाचे गरे, कळा गेल्ले गरे परत दितात, आशा जाल्यार ताका दितात. आनी अशें ताची खुशी करचें आमी पळयता, धनयाची खुशी करची. काजर जावन वयची सून आसा पळय, सून मांयचे खुशे प्रमाणे जियेले जाल्यार बारीक खुशी. शेगुणाची सून, माई म्हणटा तूं शेगुणाची सून, कळ्ळें गे? कळ्ळें ना जाल्यार अब्बब्बब्बा सांगूं जायना, कळ्ळें? देखून थोडे फावटी मायन चिंतचें आसा, सासू सासू मायन चिंतचें आसा, मावान चिंतचें आसा, आयिल्ली सून आसा पळय म्हजे खुशे प्रमाणे आसचें, कळ्ळें गे? थोडे फावटी म्हणच्या तें पोरतायलें बिकण ताका हाल कोत्ता म्हणचें आसा पळया. खुशी थोडे फावटी ह्यो सुनो मांयची खुशी करूंक पळयतात. मांयची तूं खुशी करची, मायन धाडल्यार मात्र कुळारायचें, मायन सांगल्यार मात्र जेवचें, मायन सांगल्यार मात्र 3 चपाती करच्यो ना 2 तूं चपाती. कोणाक? मायंक आनी मावाक मात चपाती, तुमी पेज जेवा, शीत जेवा, तुमी परत काजर जाल्यार मात तुमी तरणाटी, कळ्ळें गे? मांयची खुशी आसल्यार मात्र शिमटेचे कुडके, नातल्या मांड्याचे कुडके मात्र. मांयची खुशी आसल्यार मात्र 2 कुडके, नातले एक कुडको. मांयची खुशी, कळ्ळें गे? अशें थोडे फावटी वचून मांयची खुशी करतात आनी खुशी केल्यार ती शेगुणाची सून जातात, खुशी करना जाल्यार ती अवगुणाची सून जातात. म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो, संवसारी जिवितांत आमी जियेचे जाल्यार, आमी संतोष बरी आसाचे जाल्यार थोडे फावटी हेरांची खुशी करूंक प्रयत्न करता. आमकां मन ना जाल्यार, कळ्ळें, सासू मांयची खुशी करूंक मन ना जाल्यार आं आमी खुशी करची. कित्याक म्हळ्यार समाधानान जियेचें न्ही घरांत, तिच्यो गाळी शिराप कोणाक जायचें, कळ्ळें? घोवाची खुशी करूंक मन ना जाल्यार करचें, खुशी करची. कित्याक ताणें गळोवचें न्ही, अणगलीचें न्ही, दिसपडतो ग्रास दिवचें न्ही, खुशी करची. बायलेशी मोग करूंक खुशी ना जाल्यार, बायले खुशी करूंक मन ना जाल्यार करचें, खुशी करचें, प्रयत्न करचें. कित्याक म्हळ्यार बायल ना जाल्यार भुरग्यांक कोण पळयता, घर कोण सांबाळटा? हांव रांदून हांव गळोवन रांदून घाल्यार घर सांबाळीचें न्ही, आं देखून खुशी करची. अशें चिंताप आसा. आमच्या आमच्या स्वार्था खातीर, आमच्या आमच्या स्वार्था प्रमाणे, आमच्या आमच्या खुशे प्रमाणे हेरांची खुशी करचे प्रयत्न आमी करता. आनी ह्या संवसारांत मनीस कोणीय जावं दी, भुरगीं आवय बापायची, आवय बापाय भुरग्यांची, घोव बायलेची, बायल घोवाची, कोणाची खुशी करूंक आमी फुडें सरता तेन्ना आमी मात खुश उरना, कळ्ळें? आमी संतोष प्रीत आसना. थोडे फावटी आमकां निराशा मेळटा, थोडे फावटी आमकां खंत जाता, थोडे आमकां बेजाराय जाता, थोडे आमकां जायते फावटी दूख भोगता. पूण म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो, आयच्या सुवार्थेंत, आयच्या वाचपांत आनी पुरो आमी आयकलें, देव देवाची खुशी करूंक आमकां आपयता. देव देवाची खुशी करच्याक आमकां आपयता. तर आमी मनशाची खुशी खंयचें म्हूण जाणाव वय गे? म्हज्या सासू मांयची खुशी कसली म्हूण आमी जाणाव, म्हज्या घोवाची खुशी कसली म्हूण जाणा, म्हज्या भुरग्यांची खुशी कस, म्हज्या पुताचे वा धुवेची खुशी कसली म्हूण हांव जाणा, म्हज्या इश्टाची खुशी कसली म्हूण हांव जाणा, म्हज्या बॉसाची खुशी कसली म्हूण हांव जाणा, म्हज्या आवय बापायची खुशी कसली म्हूण हांव जाणा, म्हज्या पतीची वा पतिणीची खुशी कसली म्हूण हांव जाणा. पूण देवाची खुशी कसली हांव जाणा गी? हांव जाणा गी कसली खुशी देवाची? मरणाचे मिसाक म्हणटा न्ही, तुजी खुशी जावं डुम, तुजी खुशी डुम, परतून एक न्ही कसली खुशी देवाची? ಎಂತ ಗೊತ್ತು ನಮ್ಗೆ? आमी रितीर करता, नवेन करता, देवाचें उतर आयकता न्ही गे, पुरा करता. देवाची खुशी केल्ले आमकां गोत्तू ना. कसली देवाची खुशी? आ उपादेश पाळची. व्हेरी गुड. सूख कांय ना, तुवें सांगिल्लें पुरो करेक्ट. हांगा पास मार्क्स गॅरंटी मेळटात. पूण एग्जॅक्ट देवाची खुशी जुवांच्या वांजेलांत आमी आयकता, म्हज्या बापाची खुशी म्हज्या ताबेन दिल्ल्या हा एकल्याक सयत हांवें होगडायना ये, बगर सगल्यांकी सासणीक जिवीत मेळसय म्हणली म्हज्या बापाची खुशी. पळया स्वस्थ देवाचें उतर सांजुआंवच्या वांजेलान स्वस्थ सांगता देवाची खुशी कसली, आमी सगळ्यांनी सासणीक जिवीत जोडी जाय. पळया ही देवाची खुशी, ही देवाची खुशी जारी करूंक सोमी आयलो. हांव येता सर्वेस्परा, म्हाका धाड, हांव येता सर्वेस्परा. देवाची खुशी देवाच्या जेजूच्या हातान दिल्ल्यांतल्या एकल्याक सयत हांवें उगडायना हे, मगीर सगळ्यांकी सासणीक जिवीत मेळ जाय. देखून तुजी खुशी जावं डम, कसली खुशी? सासणीक जिविताची खुशी, देवाची खुशी, सासणीक जिवीत जोडची. आनी हे सासणीक जिवीत जोडीचें जाल्यार कितें करी जाय? आतां तुजी जाप आयली, सेकेंड जाप कळ्ळें. ग्रेस्त तरणाटो जेजू लागीं आयलो आनी म्हणालो, कितें म्हणालो? मेस्त्री, सासणीक जिवी जोडीचें जाल्यार कितें करी जाय? कितें करी जाय? कितें करी जाय? सासणीक जिवी जोडीचें जाल्यार कितें करी जाय? आं, तुवें म्हणलें तें उपादेश पाळचे, उपादेश पाळचे सासणीक जिवी जोडूंक. सासणीक जिवीत देवाची खुशी. पळया देवाची खुशी सासणीक जिवीत, सासणीक जिवी जोडीचें जाल्यार उपादेश पाळी जाय, उपादेश पाळी जाय. खंयचे ते उपादेश? खंयचे? हा ते गोतून गे हे देवा. धा उपादेश मोयजेन, मोयजेन दिल्ले गे देवान सिनाय पर्वतार मोयजेक दिल्ले धा उपादेश न्ही गे. एका निजा देवा मान दी, देवाचें नांव व्यर्थ काडिनाका, आयतार सोन भगवंतपणी सांबाळ न्ही गे. माय बाबा मान दी, जिविशी मरी नाका, फोटसा सांगा नाका, प्रद्वार करी नाका, सोरी नाका, पेल्याच्या वस्तूची पेल्याच्या स्त्रियेची आशा करी नाका. हय गे. तांदूळ कितले देवाचे? 3 देवाचे, 7 पेल्याचे उपादेश. पळया आनी हे 10 उपादेश जेजून 2 कन्न दिले. खंयचे ते? सगळ्या तुज्या काळजान, सगळ्या तुज्या मनान, सगळ्या तुज्या शक्तेन सर्वेस्परा तुज्या देवाचो मोग कर, आनी तुजो करताय तशें तुज्या पेल्या सोय मोग कर. पळया हे 10 उपादेश, 3 देवाचे 7 मनशाचे वट्ट घालून 2 उपादेश करून दिले. जेजून म्हळें सगळ्या तुज्या काळजान, सगळ्या तुज्या मनान, सगळ्या तुज्या शक्तेन सर्वेस्परा तुज्या देवाचो मोग कर, आनी तुजो करताय तशें तुज्या पेल्या सोय मोग कर. पळया आनी जेजू म्हणटा जुवांच्या वांजेलांत बोवा पुरब्यान म्हणटा, समा आयका, जसो बापान म्हजो मोग केला हांवें तुमचो मोग केला, तुमी एकामेकाच्या मोगांत रावसय. आनी हांवें तुमकां दिवचो उपादेश हो, तुमी एकामेकाचो मोग करचो, तुमी एकामेकाचो मोग करचो. पळया देवाची खुशी सासणीक जिवीत, ही सासणीक जिवीत जोडचें जाल्यार मोग गरजेचो, देवाचो आनी पेल्याचो मोग. आनी ह्या मोगांत आमी सासणीक जिवीत जोडूंक शकता. आनी देखून म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो, मोग म्हळ्यार कितें? आतां मोग म्हळ्यार कितें? जुवांच्या पत्रांत जुवांव म्हणटा मोग जावन आसा देव, देव जावन आसा मोग. मोग सर्वेस्पोरा तुजे तांव देवोन येता, मोग सर्वेस्पोरा तुजे तांव मनीस घेता. पळया मोग देव, देव जावन आसा मोग, हो मोग देवा थंय आसा, तो मोग मनीस घेता आनी हो मोग देवाचो. आनी मोगाचे गूण कसले? मोग सोंसणीक, मोग दयाळ, मोसर करिना, अपकार मनन धरिना, राग करिना, सगळें सोसून व्हरता, सत जिखलें पळोवन संतोष पावता. मोग कितें कस आं सगळें सांबाळून व्हरता आनी मोग कितें कस सरना. आनी हो मोग, आनी हो मोग आमच्या काळजांत आसा जाल्यार हांव म्हज्या पतिनीचो, हांव म्हज्या पतीचो, हांव म्हज्या भुरग्यांचो, म्हज्या आवय बापायचो, म्हज्या भाव भयणींचो मोग निस्वार्थीपणी करता. आनी ह्या मोगांत पळया तांकांय खुशी, म्हाकाय खुशी, देवाकी खुशी. आनी अशें हांव देवाची खुशी करूंक शकता म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो, देवाची खुशी. देखून आनी तसलो मोग करचो मनीस आसा पळय, कोण जाता? देवाचो भाव, देवाची भयण, देवाची आवय बापूय जातात. पळय जेजूची कितलें बरें आपोवणें न्ही गे. हें आपोवणें आमी जाणा जायना. आमी थोडे फावटी देवाची भुरगीं जायना. आमी कोणाची भुरगीं जाता? कोणाची? हां, देंवसाराचीं भुरगीं. आनी देंवसाराच्या भुरग्यांचें जिवीत मोगाचें गी? मोगाचें न्ही, द्वेशाचें, रागाचें, हग्याचें, कुसडेपणाचें, मतलबाचें, विखाळ. ती काळजां बेसां करता, दुकान देंवयता, रडयता, कंतिश्ट करता. कित्याक? तो स्वार्थ, तो मोसोरू, तें हगें, तें कपटपण, तें सगळें देंवसाराचें. देखून थोडे फावटी आमी देंवसाराचीं भुरगीं जाता. देखून जेजू म्हणटा तुमी मोगाचीं जावंक जाय आनी ह्या मोगा वरवीं तुमी म्हजे भाव, म्हजे भयण, म्हजे आवय, म्हजे बापूय जावंक पावतल्यात. तुमकां समजलें काय सांगलें? हां, देखून आतां देवाची खुशी म्हळ्यार कितें? अय्यप्पा पुरा सांगून येंची ना पांडेरा माऱ्या देवरे गोत म्हणत. देवाची खुशी म्हळ्यार कितें? देवाची खुशी नवीना सासनाचें जिवीत. देवाची खुशी सासनाचें जिवीत. कोणाचें? आमचें. आमी जोडी जाय देवाची खुशी. हें सासना जिवीत जोडीचें जाल्यार कितें करी जाय? देवाचो उपादेश पाळी जाय. उपादेश म्हळ्यार कितें? देवाचो आनी पेल्याचो मोग करचे उपादेश पाळी जाय. हय की? हां. आनी हो मोग म्हळ्यार कितें? मोग म्हळ्यार देव, देवा थंय आसा. ते गूण कसले? मोसो करिना, राग मतीन दवरिना, अपकर्म दिना, सगळें सांबाळता, सोसून व्हरता, सज केलें पळोवन संतोष पावता, मोग कितें सरना. आनी ह्या मोगाच्या जिवितांत आमी आसल्या तेन्ना आमी देवाची खुशी आमच्या जिवितांत करून दाखयता आनी आमी देवाची भुरगीं जाता, सोम्याची आवय जाता, भयण जाता, बापूय जाता, भाव जाता, इश्ट जाता, इश्टिणी जाता. कितल्या अपुरबायेचें आपोवणें. आनी हें आपोवणें आमी जियोंक आज जेजू आमकां उलो दिता. देखून आमी हर एकल्यानी म्हणत जाय, आबळे तुजी खुशी करूंक हांव येता सर्वेस्परा. इसाया प्रवाद्याक म्हळें देवान इस्रायलाक प्रवाद करच्याक कोणाक हांव धाडूं? देवातोन पयस गेल्ल्या म्हज्या परजे फाटी हाडच्याक कोणाक हांव धाडूं? इसाया कितें म्हणटा? आबळे म्हाका धाड, हांव आसा. आबळे तुजी खुशी करूंक हांव येता सर्वेस्परा. न्ही पळया मळ्यान मागतना, मळ्यान मागतना, रगत गमेतना कोण मळ्यान मागतालो? कोण? तें उलयनात तुमी. एबा काल राती तुमी हांगा कारकोळ म्हण गेल्ल्यात की फेस्ताक पुरो जेमेतात. कोण मळ्यान मागतना? कोण मळ्यान मागतालो? जेजू. कोण रगत गमेतालो? हां, जेजू. आनी म्हणटा कितें? बापा साध्य जाल्यार म्हजे वयली काल्स निवार, बगार म्हजी खुशी न्ही तुजी खुशी जावं. पळया तुजी खुशी, सासणीक जिवीत लोकांनी जडची तुजी खुशी जावं. आनी ह्या सासणीक जिविता खातीर हांव मरोंक तयार आसा. पळया तुजी खुशी न्ही. हां, नजरेतांत मागोन आसलेल्या वेळार एका अंवकारी सरशी गाब्रियल दूत आयलो न्ही. नमान मुरये कुरपेन बरुले सुमी तुजे सांगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव तुजे कुशीचें फळ. कसलो नामान तूं गर्भेस्त जातली आनी एका पुताक प्रसूत जातली, ताका जेजू म्हूण नांव दी जाय, जेजू म्हूण नांव दी जाय. हें कशें घडचें? हांव आजून ह्या काजर जावंक ना. परमोन्नत देवाची सकत तुजेर नदर घालतली आनी तूं एका पुताक गर्भेस्त जातली आनी एका पुता प्रसूत जातली, ताका तुवें जेजू म्हूण नांव दी जाय. आबळे सुम्याची चरणदासी तुज्या कुशे प्रमाणे म्हजें तें जावं. आबळे आबळे सोम्यासी सांगा सगळे सोम्याची चरणदासी तुज्या शब्दा प्रमाणे तुज्या कुशे प्रमाणे म्हजें तें जावं. पळय म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो, सोम्याच्या राजा खातीर सास्तीक जिविता खातीर मुरयेन सगळें जिवीत साक्रिफीस केलें, जेजून ताजें जिवीत साक्रिफीस केलें आनी मोग जावन आसा साक्रिफीस पेल्याच्या बऱ्यापणा खातीर. देखून हो गोवाच्या बऱ्यापणा खातीर बायलेन साक्रिफीस करूंक आसा, बायलेच्या बऱ्यापणा खातीर गोवान साक्रिफीस करूंक आसा, भुरग्यांच्या बऱ्यापणा खातीर आवयन बापायन साक्रिफीस करूंक आसा आनी आवयच्या बऱ्या बापायच्या बऱ्यापणा खातीर भुरग्यांनी साक्रिफीस करूंक आसा, न्ही? भावाच्या बऱ्यापणा खातीर भयणीन साक्रिफीस करूंक आसा, भयणीच्या बऱ्यापणा खातीर भावान साक्रिफीस करूंक आसा, इश्टाच्या बऱ्यापणा खातीर इश्टान, इश्टिणीच्या बऱ्यापणा खातीर इश्टिणीन साक्रिफीस करूंक आसा. तातूंत आसा देवाची खुशी, तातूंत आसा देवाचो मोग, तातूंत आसा देवाचो मायपास. आनी हें आमी करता जाल्यार हांव खूश, तूं खूश, दिल खूश, सगळी खूश. देखून हें जिवीत आमी जिवंक जाय म्हज्या मोगाच्या भाव. आनी हें जिवीत जिवंक आमकां स्वामी आपोवणें दिता आसतना आमी हर एकली म्हणया म्हणया आबळे तुजी खुशी करूंक हांव येता सर्वेस्परा. दोन पटी उठल्यार म्हणया गी आबळे तुजी खुशी करूंक हांव येता सर्वेस्परा. पट्टून वटल्यान हांव खुशी करूंक सर्वे. सोम्याक भारी बेजार, कितें म्हळ्यार तुमची तीं तोंडां पळोवन तुमी गायिल्ली रीत पळोवन देव म्हणटा दम्मय म्हजी खुशी करूंक तुमी येनाकात. कित्याक म्हळ्यार तुमी उठ्ठनात पुक्कूश आसात, तसलें तुमचें तोंड आसा. ये देवा आबळे तुजी खुशी करंग रडोन रडोन म्हणटा ना, देव म्हणटा दम्मय येनाका म्हणटा. पळय पळया तुमी हांगाच्यान पळयचें तुमी गायली रीत, कळ्ळें की? तशें इजायान म्हणलें जाल्यार म्हणटालो दम्म्या इजाया म्हजो पाटलाव करनाका, कळ्ळें की? तशें मुरयेन म्हणलें जाल्यार दम्म्या मुरये येनाका तूं. आमच्या थंय जोश आसाचे, कळ्ळें की? परतून एकटी म्हणया जोशान. आबळे तुजी खुशी करूंक हांव येता सर्वेस्पर. आतू बार आतू बारया. आपले तुजी खुशी करूंक हांव येता सर्वेस्परा. आपले तुजी खुशी करूंक हांव येता सर्वेस्परा. असली खुशी करून जिवंक स्वामी आमकां आदार करपा दिवं दी म्हूण मागया. आमेन. घेऊन सोम्या घेवा काळजामची मना संगी मागता आमी तुजी भुरगीं. सर्वेस्पराचो उदारपणान दिला तूं आमकां दिला मोसाच्या वावरून गेला तुमकां जिवीत सोंड जातो. देवा तुझे शक्ती तुझे संगी आज भेटयता काणी पोवी. सर्वेस्पराचो रस्ता उदारपणान दिला तुमकां दाखोवन दिला मोसाच्या वावरून जातलो. वायनाची का सर्वेस्परा देवाला जिणी आमची करूंक पवीत जावं उजवाड आमचो सोम्या काणी घेवणी. म्हज्या भावा भयणीनो, म्हजें न्ही तुमच्या हातांतलें पवित्र बलिदान सरपदवेदा देवा मानता तसलें जावं म्हण मागात. तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाकडे महिमेक आमच्या नक्की पैसुपल्या दवा सर्वेस्पर म्हणून घेऊन. सर्वेस्पर आमच्या भोवमोगाळ बापा, भागेवन जुतात देव ह्या तुज्या धर्मदूतान आपणाक आपयलेल्या जेजूच्या मोगान बरोवन ताची सोडवण परगट करून संतोशान आपलो जीव करसिलो आनी रगत वारयलें. तीच सोडवण आमच्या इकळाच्या मनशांक कळीत करूं आमी तुका आतां भेटयता. ते आमच्या सोडवणेच्या बलिदाना वरवीं आमकां उर्बा आनी बावळ दी, क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराचे उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवा दिन वसुया. वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्व पदवेदार आनी ससनाच्या देवा, सर्व कळेनी सर्व थंय जेजू क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूं फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्यासू. तुजी पवित्र सभा पवित्रतायेची कुणा जावं ह्या संवसारांत सदां उरच्या आनी सर्गींची शिकवण सगळ्या मनशांक परगट करच्याक तुवें ती धर्मदूतांच्या बुन्यादीर थीर आनी गठ बांदून दवरल्याय. देखून आतां विस्वासान आनी व्हडा मोगान निरंतर आमी तुजें किर्तन करता आनी सर्गींच्या दळबारा सांगाती संतोसान तुजी स्तुती गायता. पवीत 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 दरबाराचो सर्वेस्पर तूं, सर्गांनी संवसार भरला तुज्या वैभवान. उत्सर्गी तुका जय जय. सर्वेस्पराचे नांवी येता ताका जय, उत्सर्गी तुका जय जय, उत्सर्गी तुका जय जय. मगर भाव भयणीनो, भोव पवित्र घडी आमी संभ्रमता. ह्या घडये आमी विशेष करून ह्या संदर्भार आमचें सगळें जिवीत सोम्याची खुशी करच्या समर्पण देवया. म्हज्या जिविताची खुशी, पेल्याच्या भाव भयणीच्या जिविताची खुशी, देवाची खुशी आमच्या जिवितांत आमी ती रुथा करूंक, ती खुशी करूंक जायची कृपे देणी जेजूच्या कुडी रक्तांत आमी मागून घेवया. ही भोव पवित्र घडी उंडो आनी माय वायन आशिल्लें तें जेजूचें मांस आनी रगत जावन बदलची पवित्र आत्म्याची घडी. ह्या घडये कितेंय आमी मागता, खंडीत आमी घेता, भक्तीन वांटेली जावया. बापा कोरोस तूं पवीन तूं सगळ्या पवित्रपणाची जाप तुज्या पवित्र आत्म्या धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्तची कूड आनी रगत आपले कुशेन कस मरण सोसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वसून तो मोडलो, तो आपल्या सिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी समेस्त घेया आनी काया, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूंची. तेच परी जेवण जात ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्यास सांग दिली आनी म्हळें तुमी समेस्त घेयात आनी आंतले पिया ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सासणी कराराचें हें रगत पदकाचें बोगसणें मेळच्या तुमचे पासत आनी सुमेस्त मनशां पासत तें वरवतलें हें म्हज्या उगडासाक करा. भवडतासो गुट परगटुया. जेजू मेलो, जेजू जीवन जाला, जेजू नव्या येतो. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्तीपणी उडास करता आनी जिवीत सोडून आनी सोडून काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केल्ली देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड रगत सेवतेल्या आमा समेस्तां पवित्र आत्म्या बरोबर एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा सगळ्या संवसारार विस्तरलेली तुज्या पवित्र सभेचो उडास करी. फ्रांसीस आमच्या बापा सेबा पीटर पौल आमच्या गवळी बापा आनी सगळी आसकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जिवनपणाचो बरवसो दवरून मेल्यान ते आमच्या भाव भयणीची काकूळत करी. तांकां तुजी स्थगती दंतरलेल्या समेस्तां तुजे परसळीत मुखामळ पळोवंक फावो करी. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. ओंकार मरिया देवाच्या माये सांगाती ती सपती भाग्यवान जुसे भाग्यवान धर्मदुतां भाग्यवान जुतात देव आनी सर्व काळी तुका मानवल्या ते सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू संगता, त्याच जेजू थंय पवित्रत्म्याच्या एकपणा सिरपदवेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमेन, आमेन, आमेन. आमच्या सडवंदराची आचना मतीन दवरना देवाची खुशी आमच्या जिवितांत दिसपडती करूंक देवाचो आदार आनी कृपा आनी सकत मागून सुमयान शिकलेलें मागणें सांगाता मागे. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी सर्गार जाता तशी संवसारान जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेले आमचे तांव तशें आमची पदकां बोगस आनी आमकां ताळ्ळें पडोवं दिनाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटांतली विघ्नांतली अनवरांतली पिडेशिडींतली आमकां निवार. देखून जिवितान समाधान संतोश आमकां दी. सर्गीचें भाग आनी आमचें सोडून दरा जेजू क्रिस्ताचें बरवशान अतरेकतेल्यांक आमकां तुज्या उदार काकुळतेने सर्व पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाठाय. कित्यारच वरकी पृथ्वी आनी महिमा तुजी ससनाच्या सुमया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतां म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या बाबार्थाची दिश्ट घाल आनी तुजे खुशे प्रमाणे तिका शांती दिन एकवटान सांबाळ. तूं जियेत आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससना. सुमयाची शांती सदांकाल तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक आमी शांती दिवया. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप करतले आमची काकळत कर. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप करतले आमची काकळत कर. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. पोपय तुकडे रक्तावर सर म्हज्या कोटा सर वायटांतलो म्हाका आनी वासदां सुद्दां पडो म्हाका आदार दी आनी ह्यो तुज्यो आमी दिंबी घालया. पळया ही जावन आसा जिवंत देवाची शेळी आमकां समेस्ताच्या मोगान बरोवं मनीसान ह्या संवसारी देवाची खुशी करच्याक आयिल्ली. आमी हर एकल्यांनी ह्या सुम्याची देवाची खुशी करून ताची कुटुंबाचे संदे ताची आवय ताची भयण ताचे भाव जावंक आमकां आपोवणी दितात ती ह्या शेळीची जेवणाक आपयलेली आमी सर्व सुभागी. सुम्या तुवें म्हजे भितर म्हजें भाग म्हाका फावना पूण तुज्या एका सुत्रान म्हाका बरी भलायकी मेळटली. मुझा मोगान बोरो सोम्या काळजांत येता तुकाच म्हाका दिवन जिणी नंदन करता. स्वागत मोगाळ सोमिया काळजांत येवन मागता म्हाकाच तुका दिवन तुजे थंय एक जाता. स्वागत मोगाळ सोमिया काळजांत येवन मागता म्हाकाच तुका दिवन तुजे थंय एक जाता. खानान तुज्या पोसता कुरपे लाभयता सुकोन गेल्या शेळ्या गोपान पाटी घेता. स्वागत मोगाळ सोमिया काळजांत येवन मागता म्हाकाच तुका दिवन तुजे थंय एक जाता. काळजांत आयिल्ल्या सोम्या जेजूक आमी अर्गां दिवया. आमच्या मोगान बरो आमच्या मनीस जावन आमच्या काळजांत तो आयला एवढ्या रुपार तो आमच्या काळजांत आयला आमच्या जिवितांत आयला आमच्या संगी राव सोम्या आमकां कृपेन बरो तुजी खुशी करूंक आमकां सकत दी बळ दी म्हूण मागया. ताणें केल्ले उपकारां अर्गां दिवया. अर्गां तुका सोम्या जेजू अर्गां तुका सुम्या अर्गां तुका सोम्या जेजू अर्गां तुका सुम्या आराधान तुका सोम्या जेजू आराधान तुका सुम्या वंदन तुका सोम्या जेजू वंदन तुका सुम्या वंदन तुका सोम्या जेजू वंदन तुका सुम्या जेजू. कालच्या दिसा सर वायटांतले विघ्नांतले निवारलेल्या खातीर अर्गां तुका सुम्या कालच्या रातीची बरी न्हीद फावो केल्ल्या खातीर अर्गां तुका सर अपायांतले अवघडांतले कालच्या दिसा निवारलेल्या खातीर अर्गां तुका आयसो दीस पळोवचे बाग फावो केल्ल्या खातीर अर्गां तुका ह्या मिसाच्या बलिदानाक येवचें ह्या पुंतळाक येवचें बाग फावो केल्ल्या खातीर अर्गां तुका देवाचें उतर आयकुचें बाग फावो केल्ल्या खातीर अर्गां तुका एवकरिस्त जेवणांत वांटेली सावंक आनी एवकरिस्तीक ह्या जेवणांत आमकां ददोशी केल्ल्या खातीर अर्गां तुका सुम्या अर्गां तुका सोम्या जेजू अर्गां तुका अर्गां तुका सोम्या जेजू अर्गां तुका सोम्या जेजू. हर एक घडी म्हज्या जिविताची सुम्या तुका हांव दीन वाचता भक्तीन घेता गम संतोषाची संतोषाची सुम्या तुका हांव वर्णिता. हर एक घडी म्हज्या जिविताची सम्या तुका हांव दीन वासता भक्तीन गितां गावन संतोषाची सम्या तुका हांव वर्णिता. प्रार्थुया. भूमगळ बापा आमच्या देवा बगेवन जुता देवाच्या जैतेवर मरणा पासून ह्या नव्यानाच्या दिसा हो संस्कार आमी संभ्रमला तातूंत घेतिल्ल्या तुज्या पुताच्या महिमेवंत कुडी रक्ता वरवीं तुज्या पवित्र आत्म्यान आमकां भर आनी ताचे भाशेन मरा पर्यंत तुज्या मोगांत आनी सेवेंत आमकां तीर करून दवर हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमी बसया. मोगाच्या भावानो भयणीनो, सांजुदाच्या पुंतळाक तुमकां मोगाचो स्वागत मागता. तुमी तुम पुरसत करून तुमची ते सवां घेवन इरादे घेवन ह्या पुंतळाक तुमी आयल्यात. हे मिसाच्या बलिदानान तुमी वांटिले जाल्यात. मिसाचें बलिदान तुमी भेटयलां. तुमकां शाबासकी पटयतना तुमचे हृदया खातीर मागता हांव. तुमी भेटोवची ती मागणी सांजुदा मुखांत्र जेजू पावोवन दित आनी जेजू तुमकां बेसांवांनी बरोवन दी म्हूण आमची मागणी तुमचे खातीर जावन आसा. हर एका मंगळारा सकाळी 8 वरार मीस नव्यान सक्रामेंताच्या रादान, तशेंच 10 वरार कुमसाराचो सक्रामेंत, 10:30 वरां मीस नव्यान सक्रामेंताच्या रादान आनी 12:30 भक्तिकांक जेवण. मंगळाराच्या भक्ती कार्यांक तुमकां मोगाचें आपोवणें दिता हांव. जिविताच्या जरी सरशी येया आनी जिवीत जोडा म्हणटा देवाचें उतर, देखून व्हडा संख्यान तुमचे ते सवां घेवन ह्या पुंतळा येवंक तुमकां आमी आपोवणें दिता. आमी सदांच तुमचे खातीर मागता. आमचें स्टॉल आसा, स्टॉला भेट दियात. थंयसर बेंजर केल्लें मीठ, तेल, उदक, दुंबू, कोंता मेंतिन्यो, रेलिको, कुरीस आनी हिमाज्यो आसात. ह्यो सगळ्यो आमच्या आत्मी झुजा विरोध झुजोवंक आनी जैत जोडूंक आदार दितात. त्यो वस्तू वापरूंक आनी तसो बरेपण जोडूंक तुमकां आमी आपोवणें दिता. दैवीक वखदां, आयुर्वेदीक, गांठी दुखी, गॅस्ट्रीक पिडेक आनी भुरग्यां पिडे संबंदी वखदां तेलां ऑफिसांत मेळटात. हीं सगळीं आमच्या बरेपणाक आदार दितात आनी वखदां घेवन भलायकी जोडूंक तुमकां आमी आपोवणें दिता. मिसां तुमी ऑफिसांत दिया, थंयसर घेतात. ते सवां तुमी ऑफिसांत दिवयेत ना तर थंयसर पुंतळार तुमी घालयेत. तुमचे खातीर सदांच आमी मागता. कावन्सिलिंगाची मांडावळ हांगासर आसा. तुमच्या समस्या सुक्त मार्गदर्शन संगी विशेष मागणी आमी करता. हप्त्या मदीं तुमी येत येता आसतना फोन करना आयल्यार बरें, तुमकां राखूंक पडचें ना. फोन नंबर ऑफिसांत वा गुगलांत मेळटा. पूण शेताच्या अभिवृद्धी खातीर तुमच्या मोगाचें दान आमी स्विकार करता. तुमी तें दिल्ल्या दाना वरवीं ह्या पुंतळाची कांय तरी प्रगती करूंक आमकां साध्य जाता. मंगळाराच्या जेवणाक स्पॉन्सर वा प्रायोजक रावंक तुमकां आमी आपोवणें दिता. सगळे स्पॉन्सर जायना जाल्यार तुमच्या कुचेचें दान आमी संतोशान स्विकार करता. तुमी दिल्ल्या दाना वरवीं ह्या दनपाराच्या जेवणाची मांडावळ करूंक आमकां साध्य जाता. तुमच्या घरांनी जल्मादीस, जुबलेव, कुमगार, काजर असली बरीं कार्यां आसतना ह्या पुंतळाचो उगडास करा आनी जेवणाक कुमक करा. सर भक्तिकां तुमचे खातीर विशेष करून ह्या संदर्भार मागतात. मगच्या भावानो भयणीनो, आरोग्य केंद्र केम्राल ती आस्पत्रेंत तावन, सरकारी आस्पत्रेंत तावन बीपी, शुगर इत्यादी टेस्ट करच्याक तशेंच आभा कार्ड करच्याक हांगासर सिबंदी वर्ग थंयसर आसात. असो फायदो जोडूंक तुमकां आमी आपोवणें दिता. थंयसर तीं आसात, तांकां तुमी सहकार दिया आनी तुमची भलायकेची तपासणी करा आनी खंडीत ती तुमच्या कुमकेक तयार आसात. तांचो मनपूर्वक उपकार बावडटा. ಎಲ್ಲ ಆರೋಗ್ಯ ಕೇಂದ್ರದ ಸಿಬ್ಬಂದಿ ವರ್ಗದವರಿಗೆ ನಮ್ಮ ತುಂಬು ಹೃದಯದ ಧನ್ಯವಾದಗಳನ್ನು ನಾವು ಸಮರ್ಪಿಸುತ್ತೇವೆ. ಸಂತ ಜೂದರು ಯೇಸು ಕ್ರಿಸ್ತರ ಆಶೀರ್ವಾದ ನಿಮ್ಮ ಕಡೆಗೆ ಅದು ತವರು ತಂದುಕೊಡಲಿ. ನಿಮ್ಮ ಜೀವನ ಸುಖಮಯ ಹಾಗೂ ಆರೋಗ್ಯದಾಯಕವಾಗಲಿ ಎಂಬುದಾಗಿ ನಮ್ಮ ಪ್ರಾರ್ಥನೆ ನಿಮಗೋಸ್ಕರ. तशेंच आयच्या दिसा आमकां आयच्या देसदुतेक आमकां कुमो केला. पयलें मीस भेटोवन तशेंच आमचे खातीर विशेष करून मागणें केला. बापू वॉल्टर मेंडोन्सा, तुमचो मनपूर्वक उपकार बावडता. ते एस व्ही डी घराचे मालगडे याजक भक्तीपणान हांगासर आमचे संगी आसून आमचे खातीर ते मागतात. फादर, तुमचो आमी कळजांतून उपकार बावडता. तशेंच बाबाचे संगी दिला बाबा मॅक्सी, तुजोय मनपूर्वक उपकार बावडता. दिव्यवाणी लायव्ह यूट्यूब चॅनल सदांच आमच्या कुमकेक आसा आनी हें मिसाचें बलिदान तें चित्रीकरण करून तें लायव्ह प्रसार करता. तांचो मनपूर्वक उपकार बावडता. मनेस्त विनोद गांगुली, अविनाश गांगोळी फेर्नांडीस तशेंच तांचे सगळे कुटुंबाचो आमी उपकार बावडता. देवाच्या आशिर्वादा मागता. मगाच्या भावानो भयणीनो, थंयसर कॅलेंडर आसात. 2023 वर्साची 2023ची कॅलेंडरां थंयसर आसात. त्या कॅलेंडरांत कितें आसा ह्या पुंतळा जावच्या सर्व कार्यांची म्हायत आसा, म्हायत आसा. मात्र न्ही ह्या दिसपट्टें वाचपाचें वांजेलाची थंयसर हें आसा, कोटेशन आसात. तशेंच थंयसर दिसपट्ट्या सांतांची कोण प्रसांत फेस्तां आसात तातूंत उल्लेख आसा. मात्र न्ही थंयसर आमच्या पात्रोन आमच्या सांताचें नव्यानाचें मागणें आसा, नव्यानाचें मागणें तुमच्या आल्तारीच्या सकयल आल्तारी बगलेक तें उमकळया. हर एका दिसा तें नव्यान तुमी करा आनी खंडी जायत तें बरेंपण तुमी जोडूंक शकतात. देखून तें मागणें थंयसर त्या कॅलेंडरांत आसा. देखून तुमी तें कॅलेंडर व्हरा, तुमकां कितलीं जाय तितलीं व्हरयेत, पूण उडास दवरा व्हर थंय पाड करनाकात, रोल करून हिंगी कबाटान गी माळयेर गी कुडान गी दवरनाकात. ती कॅलेंडर गेल्यार उपरांत ती सोडून दवरा, तुमकां एक गी दोन गी दवरा, उरलीं कोणाक तुमच्या इश्टा मित्रांक सैराय धैर्यांक कोणाक जाय तांकां दिया. घरा व्हरून हांगा धर्माक मेळटा म्हूण रास करून दवरनाकात, नेमच्या वर्सा उडयनाकात. खंडीत बरें न्ही आशिर्वादीत केल्ली कॅलेंडरां तुमकां कितलीं जाय तितलीं व्हरा, कोणा दिवंक आसा तांकां दिया. तसो बरो प्रयोग करा, प्रयोग करा. बायंड घालूंक बुकाक व्हरनाकात, तें मतीन दवरचें. आनी तुमकां जाय तितलीं कॅलेंडरां थंयसर आसात ती व्हरयेत. आनी कोणें पोर येयल्यान जाल्यार परतून आज व्हरनाकात, पाद्र्यापान सांगलां न्ही म्हणून व्हरनाकात. कोणें व्हरूना तीं व्हरा, कित्याक म्हळ्यार सगळ्यांक कितें मेळटा. देखून हें मतीन दवरचें आनी असो फायदो तुमी जोडचो. देखून म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो परत तुमकां समेस्तां देव बरें करूं म्हणटा आसतना आयच्या दिसा हांगासर जेवणाक कुमो केल्या. कोणी आसा जाल्यार मुखार येवन बाप वळटींतल्यान तुमी मनाची वास्विकार करची. कोणी आसा जाल्यार जेरी आयच्या दिसा जेवणाक आमकां विशेश करून जेवणाक आज आदार दिला कुमो केल्या डियोन पिंटो ऑस्ट्रेलिया, ताका बरी भलायकी फावो जावच्या खातीर ताचे तेसांव खातीर मागोवन आयच्या दिसा हें जेवण दिलां डियोन पिंटो ऑस्ट्रेलिया. तशेंच इतर जाणांनी कुमोक केल्या Jenisha D'Souza Malad Mumbai, Vinod Dantis Dubai, Wilkinson Vivian Menezes Mudbelle, तशेंच जोवीन फेरावो आनी कुटम उडपी. कोणी आसात की तुमचो मनपूर्वक उपकार भोवता. देवाची भरपूर आशिर्वादां तुमचेर तुमच्या कुटुंबाचेर आमी मागता. आयच्या दिसा जेवण तयार केलां वेलंकनी वाड्याकरांनी, तांचो मनपूर्वक उपकार भोवता. देवाची आशिर्वादां तांचेर आनी तांच्या सगळ्या वावटीचेर कुमकेचेर आमी मागता. आतां आमी दिमी घालून नव्यानाक आयती जावया. जुदाच्या भक्तिकनो क्रिस्ता आपोणे लाभलेल्यानो पक्षी केळे पुरुषताच्या यात्रिकानो देवा उजरी सांजू व्हरता तुमच्यो विनवण्यो तुमी समेत पिडेस्तानो क्रिस्तान स्थानी उडसुल्यानो इया बरवसो कळुल्यानो देवी दैवीक दयाला नावडानो बगेवन जुदाच्या भक्ती करू क्रिस्ता आपोणे लभलेल्यानो पक्षी गेरे पुंशताच्या यात्रिकानो देवा उजरी सांजू दवरता तुमच्यो विनवण्यो. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. भाव भयणीनो सर्गीन सोमसो मोगाळ बाप आमचे मागणे आयकता. बगे उजुता देव सरकारा सांजे तुज्या जिवनपणाच्या माहिमेंत आसून आमचे पासत विनंती करता. सांजुता देव एर सांत भक्त प्रत्येक जण मोरी आमचे सर्गींची माय आमच्या मजतींचे जो आमच्या एक मात्र मध्यस्था मारिफात आमी सांगाता मागया. सुमया जेजू क्रिस्ता तो आमचो मध्यस्थ आनी देवाच्या घराण्याचो व्हड भाव, तुका आमी आमचें मागणें भेटयता. तुका आनी धर्म रुजुता देवाक आसलेल्या प्रत्येक इश्टा दिसा आमी उगडास करता. भगवंता देवाच्या मोवाळ मोगाक आमी आमचें मागणें मेळयता. ही जेजू मनशाच्या कुटुंबांतय तुवें दाखोवच्या परिमीत मोगा खातीर आमी तुका दिन वाचता. तुज्या कुर्साच्या मरणाक आमचें मागणें आमी लक्षिल्यान मेळयता. त्या बलिदाना वरवीं देवा परिरंत गुलाब लाभता आनी समेस मनीस देवा मानवतात. जेजू आमच्या बाबा उदेशी तूं आतां करोस आमच्या मदें आसाय म्हूण आमी सत मानता. तुज्या पवित्र आत्म्या वरवीं आमचे ते देवाचो आनी पेल्याचो करूं मोग वाडय. आतां आमी बागे वजुता देवाच्या विनवणेन तुज्या मारी पाद उबारच्यो गरजो आनी अत्रेग तुज्या दैवी कुशे प्रमाणे तुज्या री करतलोय म्हूण आमी बरवसता. ही जेजूच्या पवित्र उदार काळजा सर आमची पातीनी आमी तुजे दवरताव तुका जावं महिमा मान आनी उगळाप सदां सर्वदा आमेन. सांजुता देवा लागीं मागणें. ह्या संवसारी जेजू सैरो आनी धर्मदो जावन आसलेल्या बगेवं जुता देवा ह्या आमच्या मागण्या तूं आमचे सवे मेळ. जेजू सोडून दर असो मोवाळ मुक्त जाणा जाल्लोय ताच्या सोडूनची सुवार्ता तुवें पयसच लोकांक गाजयली. क्रिस्ताच्या आनी मनशा कुळाच्या मोगान बरोवन तुवें रक्त साक्षाच्या मरणाद्वारे सर्ग आपणायलोय आनी अशें ह्या संवसारी जेजू लागीं तुका आसलेलो इश्टागतीचो बांद तुवें स्थीर केलोय. बारीस कर्स अडचणी सांपण निराशेच्या परिस्थितींत आसलेल्यांचो तूं खेरीत शेरोती जावन आसाय. तुजे मजतीचेर बरो वचोन ही म्हजी गरज जाणू तुज्या आपूण शेताक पाठीणेन आयलां. देखून बसया मगाच्या भावानो भयणीनो जायतीं जाणां तुमी हांगासर विवीध तेसांवां घालतात विशेश करून तुमी मागोवंक विनंती करतात पोस्टा मुखान मेला मुखान तशेंच वॉट्सॅपांनी आनी अशें हांगासर येवना तुमी तेसांवां हांगासर धाडून दितात आनी आमी तुमच्या खातीर विशेश करून मागता. आज जायतीं तेसांवां आसात. 17 जाणांक बरी भलायकी फावो जावंक, 13 जाणां बऱ्या सांबाळाचें काम मेळोवंक, 7 जाणां बऱ्या कुटुंबाची सैरी फावो जावंक, एका दादल्यान दुसऱ्या स्त्रियेचे संबंद सोडून आपल्या बायले भुरग्यां सांगाता एकवटान जिवंक, 4 जाणांची कुटुंबां शांती समाधान रास करूंक, एकल्या गुमटेची शिरेची तकलेची दूख संपूर्ण रितीन गूण जावंक, एकल्याच्या फाटीच्या कण्याची आनी कुशीच्या बरीची दूख गूण जावंक, एकल्याची गॅस्ट्रिकाची सगळी पिडा संपूर्ण रितीन गूण जावंक, तेगा जाणाची मायग्रेन पिडा गूण जावंक, तेगा जाणाची तकली पडापड गांठीची दुखी संपूर्ण रितीन गूण जावंक, एकल्याची कठीण पांयांची दूख आसा ती संपूर्ण रितीन गूण जावंक आनी बरी भलायकी ताका फोव जावंक. तशेंच एक उतर प्रायच्या आवयक बूक जिरवण कुडीची सकत आनी बरी भलायकी फोव जावंक, ताका बाबा आनी कुटुंबा माये मोगान जिवंक, एकल्या बाबान आमाल पिवणे सोडून ताचें फुडार बरो करून रुता करूंक, एकलो लंडन वचूंक प्रयत्न करते आसा ताच्या प्रयत्नाचेर आशिर्वाद लाबोवंक आनी बेगीच ताणें लंडनाक वचूंक, एकले कुटुंब युकेक मायग्रेट जावंक प्रयत्न करते आसा तांच्या सगळ्या प्रयत्नाचेर देवाचो आशिर्वाद लाबोवंक आनी बेगीच तांणी युकेक वचूंक. तशेंच एकल्या एकल्यान धरल्या जाग्याचें सगळें काम शबीत्यान पंता पावोवंक, एकल्यांक दिता म्हूण भासयलेले पयशे ते वेळार दिवंक, तशेंच सगळ्यांच्या कुटुंबांत शांती समाधान रास करूंक, एकल्याच्या परगांवाची विजा फावो 7 जाणांक परगांवाची विजा फावो जावंक, 4 जाणां काजरी जोड्यांक भुरग्याचें देणें फावो जावंक, तेगा जाणां एलर्जी शेळ आनी खोंकली गूण जावंक, 2 जाणां भुरग्यान सुडाळ उलोवंक फावो जावंक, 6 जाणां कॅन्सर पिडा विविध नमुन्याचे पिडेन तावन कॅन्सर पिडेन तावन गूण जावंक, 2 जाणां आमाल पिवण तावन सुटका मेळोवंक, तेगा जाणां हाती धरिल्लें काम शबीतान पंता पावोवंक, एकल्या वायट पिंतुरां पळोवची संवय सोडोवंक, एकल्या भुरग्याक पी यू सीच्या चलयेक मोतीचें टेंशन तशेंच प्रती रितीन ओत्तड तो पयस सरोवंक, उडासी सकत फावो जावंक आनी सेकेंड पी यू सीची फायनल एग्जाम बरी करून फुड करून पास जावंक, एम बी बी एसीच्या एका तरणाट्याक शिकूंक मत उडासाची सकत कॉन्संट्रेशन फावो जावन एग्जाम ती बऱ्यान फुड करूंक कृपा मेळोवंक, एकल्या वायट पिंतुरां पळोवची संवय सोडूंक, 2 जाणां ओ ई टी एग्जाम बरें करून प्रिपेर करून पास जावंक, तेगा जाणां थायरॉयड पिडा गूण जावंक, 8 जाणांची B P sugar cholesterol normal जावंक, 4 जाणां रीण फारीक करूंक कृपा मेळोवंक, एकल्याचे वायट स्कीन डिसीज संपूर्ण रितीन गूण जावंक, 6 जाणां आतां पांयांची गांठी दुखी गूण जावंक, एकल्या जागो तेका जर जागो बऱ्या मोलाक विकून वचोंक, तेका जाणां शिकोवंक बरी मत आनी जाणवाय मेळोवंक, एकल्या युकेचें प्रोसेसींग बऱ्यान जावंक, एकल्याचें युरीन इन्फेक्शन गूण जावंक, एकल्याच्या युट्रसांत म्हणजे गर्भाकोशांत आशिल्लें फायब्रॉयड तें गूण जावंक, एकल्याच्या पांयाची किळे गूण जावंक. तशेंच 30 आनी 9 जाणांनी विविध तेसांवा खातीर मागोवंक विनंती केल्या तांचे खातीर आमचे खातीर जे कोणा मागतान बशिल्ला तांचे खातीर प्रती रितीन एका काजरी जोड्या मदें मनस्ताप आसा तांचे मदें शांती समाधानाची इत्यर्थ जावन तांचे जिवीत संतोषप्री जावच्या पासत हे सगळे तेसांवां आमी दिंबी घालया. सगळींच्या बापाच्या पांयां तडा आमी समर्पण देवया. आमच्या हात उबारया. सगळींच्या बापाक पुता पवित्र अर्घां दिवन आमी म्हणया. अर्गां तुका सुमया जेजू अर्गां तुका सुमया जेजू अर्गां तुका सुमया जेजू अर्गां तुका सुमया जेजू. Hallelujah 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 hallelujah. मंगळा सुमया सांजू देव मुखांत उपालिल्ली मागणी तुका पेटोवन दिता. आमच्या मागण्याक सो आवाज तुजे ते पावों दी. आमच्या मागण्याक कान दी. तुज्या वोट काकुळतीन वोट दे आनी आमची मागणी ऐकून घे. आमकां आशिर्वाद आनी मागलेले सगळे फोवो कर. भुरग्यांक युवजणां खाजरी जोडा पिडेस्तां प्रायवंतां सगळ्यांक गांवांत तशें परगांवांत आसलेल्या विविधतेच्या पिडेन मतीच्या पिडेन कुडीच्या पिडेन तशेंच विविधतेच्या संघस्त परिगतीन कश्ट अडचणी सांपडलेल्या सगळ्या पासून मागता आसतना हरी एकल्याची मागणी ऐकून घे. तांकां कृपा लाभय सोडवून लाभय बेसांव दी आशिर्वाद दी. आपड सम्या गुण कर. मागणी सगळी तूं ऐकून घे. तुज्या वोड काकुळतीन मागलेले सगळे फोवो कर. तुका जावं महिमा तुका जावं आराधन वगलाप. Hallelujah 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 hallelujah. नव्यानाचे मागणे मंदारशिया म्हज्या मतीर काळो काडना. तुजो भावा दंड रुपये साडच्या म्हज्या आत्म्याच्या वैरीक तूं तुज्या बसतले पदवेन पयस उंडाय. हे वर्त्या संता म्हज्या काळजाच्या गुंड्या हांव तुका उलो मारता. आशा चडलेल्या बरोसो दिवचे करीत तेणें तुका देवान दिला. म्हणजे जिणयेचे कंटे कुठे म्हज्या काळजाची कोर्सां हांव तुका भेटयता. तुज्या मोबाळ माई पसी नवा देखीत तो म्हाका मगान आतां संसुदार वर आनी व्हडा पतीने तुजे कडेन मागलो उपकार तूं म्हाका जोन दी. आमच्या सुमया जेजूचें महिमे वतो नांव तुज्या मजतीन ती कधी परगटलेलें जावं. आमेन. सांजुतात देवा उलय कस्त अडचणी निराशेंत आसलेल्या जेजू मुखार बळादीक शरती जावन आसच्या बागी वजुतात देवा. आमा पासून जेजू लागीं विनंती आमच्या बाप कर. साहेबा बिस्प साहेबा एरफुडारांक जेजून कृपार ही मजतीन सांबाळचे खातीर. आमा पासून जेजू लागीं विनंती कर. संवसार संवसार जावन आसच्या जेजूची सुवार्ता समेस्त मनशां पावोवंक जेजून आपल्या शेतांत वावराणां धाडचे खातीर. आमा पासून जेजू लागीं जेजू विनंती बऱ्या कर. गोवल्यान समेस्त लोकांक आपल्या पवित्र आत्म्याच्या कृपेन खऱ्या प्राजितक आनी शांती समाधाना काडचे खातीर. आमा पासून जेजू लागीं बगेन विनंती कर. कुटुंबांची लसुमिया जेजून आमची कुटुंबां मोगाची बिडारां करचे खातीर. आमा पासून जेजू लागीं विनंती सरिल्ल्या कर. समेस्त भोवत्यान आनी बऱ्या मनाच्या मनशां जेजून सासणीक शांती निरंतर उजवाड लाभोवचे खातीर. आमा पासून जेजू लागीं आमी विनंती समेस्त कर. जेजूच्या बळादी कृपेवरीं देवसराच्या ताळण्याचेर संवसाराच्या बोलवण्याचेर आनी कुडीच्या अग्रवडण्याचेर जैत वरच्या आगी आमा पासून जेजू लागीं विनंती कर. प्रार्थुया. महिमेवंत धर्मदूत रक्त साक्ष भाग्य जुता देवा तुवें जेजू समोग जायते वांटलाय तो समोग आमच्या काळजांनी तूं सडय. पातकाच्या आनी स्वार्थाच्या वाटो सांडून माया मोगाचे रस्ते धरूंक आमकां बळ आनी घट्टाय दी. कस्त अडकणीमध्ये निराशेन आनी गंदी बेजारायंत तुजी कुमक आमकां सदांच मेळोवं दी. अशें ह्या जिणयेच्या पयणान शबित्यान समकोन सर्गी बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक निरंतरी आराधन करूंक आमी पावोशी करी क्रिस्त आमच्या सुमये वरवीं. आमेन. इकडे बरदोळे दामपिया भावानो भयणीनो भक्तिकानो आमचे हात आमच्या अर्दाचे दवरया. सांजू दामारी फाल लाभलेल्या बऱ्यापणाक सर्गींच्या बापा पुता पवित्र आत्म्याक आमी अर्गां दिवया. हांगासर जायते जाणांनी मागलें मेळ्ळां म्हणून हांगासर गेलां. एकल्याक मारेकार पिडेंतले राखून व्हेल्ल्या खातीर 7 जाणांक विवीध पिडेंतले गूण केल्ल्या खातीर 2 जाणां बरें काम फावो केल्ल्या खातीर एकल्याचे मेडिकल रिपोर्ट नॉर्मल आयिल्ल्या खातीर 3 जाणांचे बऱ्या कामाची विजा फावो केल्ल्या खातीर एकल्या 3 जाणांची युकेचें प्रोसेसींग बऱ्या तरान जाल्ल्या खातीर एकल्याचें ऑपरेशन सक्सेस जाल्ल्या खातीर 2 जाणां युके वचूंक फावो जाल्ल्या खातीर 2 जाणांचें काजाराचें कार्य बऱ्यान जाल्ल्या खातीर एकल्याची गोमटेची शिरेची तकलेची दूख उणी जाल्ल्या खातीर एकल्याच्या फाटीच्या कण्याची दूख आनी कुशीचे बरीची दूख उणी जाल्ल्या खातीर एकल्या रीण फारीक करूंक कृपा आनी सगत फावो जाल्ल्या खातीर एका उदरप्रायच्या आवयक बरी भलायकी फावो केल्ल्या खातीर एका भावान आमाल पिणें सोडून मागीर मोगाचें जिवीत धरिल्ल्या खातीर एका 3 जाणांची तकली पडापड उणी जाल्ल्या खातीर एकल्याच्या पांयाचे किडे गूण जाल्ल्या खातीर एकल्याचो गाय गूण जाल्ल्या खातीर तशेंच 20 आनी 7 जाणांनी 27 जाणांनी मागलेलो उपकार मेळ्ळ्या खातीर अर्गां दिल्यान. तांचे संगत आमचीं अर्गां आसात, आमची आशा आसात, आमचीं भगणां आसात, आमचे उमाळे आसात. सर्गीच्या बापाक आमच्या हात उबारया निरंतर अर्गां दिवन ताका आमी दिन वासोया. अर्गां तुका सुमया जेजू अर्गां तुका सुमया जेजू अर्गां तुका सुमया जेजू अर्गां तुका सुमया जेजू आराधन तुका सुमया जेजू ओगळाप तुका सुमया जेजू. Hallelujah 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 hallelujah. अर्गां जेजू अर्गां जेजू ओगळाप जेजू आराधन जेजू. हालेलुया हालेलुया. आमच्या मागण्या कान दिवन आमची तुज्या ओडतेन ओड काकुळतीन आमची मागणी ऐकून आमकां बेसांवांनी भरलेल्या पासत भुरग्यांक युवा जाणां खातीर जोड्या पिडेस्तां प्रायमंतां परगांवांत आसलेल्या हर एकल्या विविध रिती कश्टाच्या पिडेन वळख जाल्या हर एकल्यांक तुज्या बेसांवांनी भरलेल्या पासत सोमया तुका आमी अर्गां दिता, तुका वाखाणता, तुजी स्तुती करता. तूं बोवरतो देव, काकुळतीचो भिरमोतीचो देव, आमा हर एकले जतन करताय, मागलेले भोव करताय. तुका जावं महिमा, तुका जावं आराधना उगडाप. Hallelujah, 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 hallelujah. सर्गीचे बापा जेजू क्रिस्त थंय नव्यान जनित करून नव्या जिविताची कृपा तुवें आमकां दिल्ल्याक. बापा बगेन तद्या मरिफात आमी तुका अर्गां सर्गीचे बापा दिता. तुज्या पवित्र सभेन बऱ्या गोवळ्याच्या जतनान आमकां सांबाळलेल्याक. बापा बगेन तद्या मरिफात आमी तुका अर्गां बापा ह्या नव्यानाच्या दिता. कुटुंबा घेवन देवाच्या मजतीन तुवें सुख केले आनी मुखार करूंक कुशिवेल्या उपकारां पासत. बापा बगेन तद्या मरिफात आमी तुका अर्गां बापा तुवें दिता. तुजे दें पातयेंतल्यान सुख नासतना कुमो केले आनी कश्टां आनी राशेन सांबाळून धरलेल्याक. बापा बगेन तद्या मरिफात आमी तुका अर्गां बापा दिता. तुवें तुजे दैवी मोगान आमकां पातकातां सुटका दिल्या, दुवळी मती उजवाड दिल्याक आनी खंती दुखीनी आमकां बसवाण दिल्ल्याक. बापा बगेन तद्या मरिफात आमी तुका अर्गां बापा तुज्या दिता. एकल्याचे निपुता जेजूचे नवें तुवें देवसरार तरिल्ल्याक आनी बिजूट काळजाच्या पवित्र आत्म्यान दिवच्या गठायन भरिल्ल्याक. बापा बगेन तद्या मरिफात आमी तुका अर्गां ह्या दिता. पुंतळ सांजुदाच्या भक्तिकांची मागणी ऐकून तांची एकंत बेजाराय पयस केल्ल्या खातीर. बापा बगेन तद्या मरिफात आमी तुका ह्या अर्गां बगेवन दिता. सगळ्या सांजुदा मुखांत जायती अजापां केल्ल्या खातीर. बापा बगेन तद्या मरिफात आमी तुका अर्गां दिता. सांजुदाच्या मजतीन ह्या पुंतळा सबार प्रगतीची कामां जारी केल्ल्या खातीर. बापा बगेन तद्या मरिफात आमी तुका अर्गां सांजुदा दिता. मुखांत आमी मागलें सर तुज्या कुशा प्रमाणे वेळा काळात गीत आमकां फोव केल्ल्या खातीर. बापा बगेन तद्या मरिफात आमी तुका अर्गां सुमेन दिता. शिकलेले मागणे सांगात आमी मागया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजे कुशी सरकार जाता तशी संवसारान जावं. आमचो दीस पडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेले आमशी धांव तशें आमची पदकां बगस आनी आमकां ताळणें पडोवंक दिनाका पूण वायटांतलें आमकां निवार. मगळ भाव भयणीनो आमच्या पिडेस्त भावणां पासून देवा लागीं विस्वासान आमी मागुया. सर्वेस्पर आमकां वायटांतली आनी अनवारांतली निवार. आयक आमचें प्रार्थने सर्वेस्पर पिडेस्त आमच्या भाव भयणीचे कश्ट करी. आयक आमचें प्रार्थने सर्वेस्पर पिडेस्ताची सेवा करच्या समर्पित जाल्ल्या धाकट्या नर्सांक आनी सेवकांक पाव. आयक आमचें प्रार्थने सर्वेस्पर सकट पिडेस्तां ताळणें पातकांतली निवार. आयक आमचें प्रार्थने सर्वेस्परा तुज्या मनीर येता वच्च्या पिडेस्तांक जिविताची परती भलायकी कुडी आत्म्याची गठाय दी. आयक आमचें प्रार्थने सर्गींच्या बापायच्या दीस आमी आयकल्ले आमच्या भाव भयणीची सर्व ते संवाद तुज्यानी कर्ण सांजुदाच्या भक्तिकाच्या जिनियंत तांणी आशिल्लो संतोष आनी समाधान होवो करी. आयक आमचें प्रार्थने सर्गींचे बाप आमचे लागीं प्रत्येक मागणी विचारली ते सव आमी तुका समर्पण दिता. तुजी कुशी वयतर ती सर्व ते सवां तूं जारी कर म्हणून आमी मागता. आयक आमचें प्रार्थने मगळ बाबा गांवांत तशें पर गांवांत फावो तें काम नासतना कोस्तूंच्या सर तुज्या भुरग्यांची काकुळट कर, तांकां बरें काम फावो करन तांचें जिवीत नंदन कर म्हूण आमी मागता. आयक आमचें प्रार्थने तेळ बापा फोती जिनी संगाती व संगाती मेळनासतना कोस्तूंच्या सर आमच्या भाव भयणीचे तुजी दयाळ दिश्ट घाल, तांकां बरी जिनी संगाती व सांगातीन मेळोन तांचे कुटुंबाची जिवनचें देणें तांकां फावो कर म्हूण आमी मागता. आयक आमचें प्रार्थने सर्वेस्परा भुरग्याचें देणें आशिल्ल्या सर काजरी जोड्यांची बिरमत पाव, तांच्या काजरी जोड जिविताचें फळ जावन भुरग्याचें देणें तांकां फावो कर, तांचो कुटुंबा संतोष चडय म्हूण आमी मागता. आयक आमचें प्रार्थने आज विशेष करून भुरग्यां खातीर मागता आसतना सर भुरग्यां तुज्या कृपेच्या बेसांवांनी भर, तांकां सर वायटान ते निवार शिकोवंक बरी मत आनी उजवाड सगळें तांकां फावो कर, कामां नातलेल्या कामां फावो कर, विजां नातलेल्या विजां फावो कर, तांची जिवीत नंदन कर म्हूण आमी मागता. आयक आमचें प्रार्थने मुरये पिडेस्ताचे भलायके तुजी भुरगीं तुजी मजत मागतात, आमची मागणी आयक. नमार आनी एका कुळतीचे माय नमार आमच्या जिवा आमरत आनी भरोशा तुका मिलो मारता. आमी परदेशेवीची बाळकां ह्या तुकाच्या गुणांत आसता, आस्कार उस्कार सोड आमी तुका रुदान करता. तर तुमचे शेके ते तुजे एका कुदळे आमचेर परती आनी उपदेशा उपरांत तुजे कशें सुदी पो जेजू आमकां दाखय ए देळ येम गडी तुला बियांव मरये. मोगळ भाव भयणीनो पिडेस्त आमच्या भाव भयणी सुडास करया, तांच्या बऱ्या भलायके पासून त्रिंदादीची मजत मागून सांगाता म्हणया. महिमा तुका सर पदवेदारा त्या बाबा कित्याक तुज्या एकल्याच पुता जेजू क्रिस्ताक आमकां सुटका सोडून दिवच्या धाडलोय. महिमा तुका जेजू क्रिस्ता बाबाच्या एकल्याच पुता कित्याक तूं आमच्या स्कत मनशाचे घेवचे तितलो ल्हान वीक जालोय आनी सर आमची पिडा गुण करून तुवें कशी वेली. महिमा तुका देवा पवित्र आत्म्या आमच्या बसवणदारा कित्याक तूं आमचे सर पिडा शिडा तुज्या बळावदी पदवेन गुण करताय. प्रार्थुया. भूदळ बापात्म्याच्या संकश्ट आनी मतीच्या वाकुडीच्या पिढीने कश्टोंच्या तुज्या साकरणी साकरणीची दयाळ दिश्ट घाल. तुवें रसल्या नगो नवो जीव दिवची वापरीत कर अशें पातकांतली तळ जावं पिडेशेड्यांतलें गुण जावन वेगेस्तांनी भलायकी जुळून फोवू करी क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. सुमयेचे नवी आमचो आदार ताणें रचला सर्गानी सर्वीस पो तुमचे सोबें आसूं तुमचे सवे आसूं. प्रार्थुया. भोव दयाळ सुमया बाबा तांच्या बुजवणदारा तुजी मीत मेन नातलेले दयाळ आमी मागता. पिडेशिडेन कश्ट ज्या तुज्या भुरग्यां तांचे राखण बुडवे सदां समाधानान सांबाळून दीत एकामेका सुख समजणी मनावयत पयस करून एकामेका काळजातान बगसून चिवून तांकां तूं आदार दी आपल्या कस्तावरी सुदारून तुजे देन तांकां आपूण बरी जाल्या म्हूण बगून दी. तूं देळ सुमी सदां तांचे संगात राव तांची आदली भलायकी तांकां पाटी मेळोवन दी आनी ती तुज्या पवित्र सभेस तुका सदांच तुका अर्गां दिवन दीत जो जियेताय आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससना. सर्वेस पो तुमचे सवे आसूं तुमचे सवे आसूं. सर्वेस पो देव बाप तुमकां आशिर्वाद दिवं आपल्या मुखामळाचो प्रकाश तुमचेर फांकून तो तुमकां माई पसंत आनी काकुळतीन वागोवं दुलोबायन तो तुमचेर आपली नदर घालूं आनी आपली शांती तो तुमकां दिवं. देवा सगळोच पुजे जो क्रिस्त बापाच्या उजव्या वैभवान बसला आनी आपले बसवणे प्रमाणे संवसार सरा पर्यंत आमचे संगात आसा तो तुमचे सवे राव तुमचें संरक्षण करूं तुमच्या मुखल्यान तो रावन तुमकां वाट व्हरूं तुमच्या फाटल्यान तो रावन तुमची राखवण करूं. देवा पवित्र आत्म्याच्या उजवाडान उजवाडान भरलें तो तुमचे आसते सर वायट भस्म उडोवं आनी तुमची जिणी आपल्या प्रकाशान परजळीत करूं. आनी सर्व पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालू. वचून जिवन क्रिस्ताच्या शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडता. देवाचे व्हड उपकार. मगळ बाबडीनो थोडी मिनुटां भर आमी दिमयेर पडून सक्रामेंता मुखार करसया. सुमयेची कृपा सुमयेची बेसांव सुमयेचो आशिर्वाद आनी सुमयेचें समाधान सुमयेची बल बळायकी आमची करून घेवया. आराधनाचें गीत आमी गावया. नमो नमो जेजू क्रिस्ता उंड्या रुपाली पोनाशा. नमो नमो सोडवंदरा सक्रामेंतांत आमकां रक्षा. नमो नमो जेजू क्रिस्ता उंड्या रुपाली पोनाशा. नमो नमो सोडवंदरा सक्रामेंतांत आमकां रक्षा. नमो नमो जेजू क्रिस्ता. नमो नमो जेजू क्रिस्त उंड्या रुपार लिपोवन आसच्या. नमो नमो सुडवंदरा सक्रामेंतांत आमकां राखच्या. नमो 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 जेजू क्रिस्ता उंड्या रुपार लिपोवन आसच्या. उंड्या रुपार लिपोवन आसच्या. नमो नमो जेजू क्रिस्ता नमो नमो जेजू क्रिस्ता उंड्या रुपार लिपोवन आसच्या. उंड्या रुपार लिपोवन आसच्या. नमो नमो सोडवंदरा नमो नमो सोडवंदरा सक्रामेंतांत आमकां राखच्या. सक्रामेंतांत आमकां राखच्या. नमो नमो सोडवंदरा नमो नमो सोडवंदरा सक्रामेंतांत आमकां राखच्या. सक्रामेंतांत आमकां राखच्या. जिणयेचें सुख आनी दुःख तुका सांगूंक आयल्या स्वामी. तुजें तावन बुसवण अशें येवन हांगा रावल्या हांव. जेजू ये आमकां मेळोवंक तूं ये. तुजे कृपेची देणे आनी भंडार घेवन ये स्वामी. आमकां गुण कर आमकां समाधान दी. तुजी खुशी पाळोवंक आदार आनी कृपा सकत फावो कर स्वामी. जिणयेचें सुख आनी दुःख तुका सांगूंक आयल्या. जिणयेचें सूख दुःख तुका सांगूंक आयल्या. जिणयेचें सूख दुःख तुका सांगूंक जिणयेचें सूख दुःख तुका सांगूंक आयल्या हांव. जिणयेचें सूख दुःख तुका सांगूंक आयल्या. जिणयेचें कृपेचें सुख तुका सांगूंक आयल्या. तुजें तन बुजोवन आशेवन आयल्या. तुजे तण बुजवून आशेवन हांगा रावल्या. तुजें तन बुजवून आशेवन हांगा रावल्या. तुजे तण बुजवून आशेवन हांगा रावल्या. तुजें तन बुजवून आशेवन हांगा रावल्या. तुजे तण बुजवून आशेवन हांगा रावल्या. ये जेजू ये ये आमकां मेळोंक तूं ये. ये जेजू ये आमकां मेळोंक तूं ये जेजू ये ये आमकां मेळोंक तूं ये. ये जेजू ये आमकां मेळोंक तूं ये. तुज्या कृपेचें देणें भंडार घेवन ये जेजू. तुजे कृपेचें देण्या भंडार घेवन. तुज्या कृपेचें देणें भंडार घेवन ये. तुजे कृपेचें देण्या भंडार घेवन. नमो नमो जेजू क्रिस्ता. नमो नमो जेजू क्रिस्ता. उंड्या रुपा लिपोवन आसच्या. उंड्या रुपा लिपोवन आसच्या. नमो नमो जेजू क्रिस्ता. नमो नमो जेजू क्रिस्ता. उंड्या रुपा लिपोवन आसच्या. उंड्या रुपा लिपोवन आसच्या. नमो नमो जेजू क्रिस्ता. नमो नमो जेजू क्रिस्ता. उंड्या रुपा लिपोवन आसच्या. उंड्या रुपा लिपोवन आसच्या. नमो नमो सोडवणदारा. नमो नमो सोडवणदारा. सक्रामेंतांत आमकां राखच्या. सक्रामेंतांत आमकां. नमो नमो सोडवणदारा. नमो नमो सोडवणदारा. सक्रामेंतांत आमकां राखच्या. सक्रामेंतांत आमकां. हालेलुया. हालेलुया हालेलुया. शदल बल बलंदल लललय. हाले हाले हल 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 शदल ललललललललय हल हल. जेजू जेजू नमो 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 जेजू तुका. हालेलुया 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 हल हल हालेलुया हालेलुया. अर्गान जेजू गुलाब जेजू आराधान जेजू वंदन जेजू वैभव जेजू. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. शदल बल बलंदलललया ला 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 ला. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. अर्गान तुका सुमियान जेजू. अर्गान तुका सुमियान जेजू. ओगलाब तुका सुमियान जेजू. आराधान तुका सुमियान जेजू. हालेलुया hallelujah hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. अर्गान जेजू. ओगलाब जेजू. आराधान जेजू. हालेलुया. बश्याम मगळ भाव भयणीनो, आमचो सुमी आमच्या मदें हांगासर आसा. ताची खुशी करूंक तूं आमकां आपोवणें दिता. देवाच्या खुशेंत देवाची स्तुती आसा. सगळ्या तुज्या काळसान, सगळ्या तुज्या आ सांगा, सगळ्या तुज्या काळसान कळ्ळें की खंय तुजें दिरवें आसा थंय तुजें काळीज आसा. हांगासर कोण आसा जय? जेजू. जेजू आमचें दिरवें. सगळ्या तुज्या काळजान आनी सगळ्या तुज्या मनान आनी सगळ्या तुज्या सक्तेन, म्हळ्यार सगळ्या तुज्या जिवितान तुजें काळीज आनी तुजें मन आनी तुजी सकत सांगाताक घाल. कितें करी जाय? देवाचो मोग करी जाय, देवाची स्तुती करी जाय. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah hallelujah. देखून म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो, देवाचें उतर, देवाची खुशी कितें म्हळ्यार देवाची खुशी सर्वेस्पराक दिन वाचची सगळ्या तुज्या काळ. मागीर देवाची खुशी पेलेसो मोग करचो. खुशी करूंक आमी प्रयत्न केल्ले आसा आनी मनशाची कुरी खुशी करता आसतना हेरांक आमी दुखयल्लें आसा. ताची खुशी करूंक वचून हाका दुखयल्लें आसा, ताची खुशी करूंक वचून हाका रडयल्लें आसा, ताची खुशी करूंक वचून हाका बेजाराय केल्ली दिल्ली आसा. हय की न्ही आसा. कळ्ळें की पुताक खुशी करूंक वचून सुनेक दुखयल्लें आसा, मांयक खुशी करूंक घोवाक खुशी करूंक वचून मांयक दुखयल्लें आसा, बायलेक खुशी करूंक वचून आवयक दुखयल्लें आसा, सुनेक खुशी करूंक वचून पुताक दुखयलेलें आसा, दुयेक खुशी करूंक वचून पुताक दुखयलेलें आसा, पुताक खुशी करूंक वचून दुयेक दुखयल्लें आसा. दिसपट्ट्या जिवितांत घडता स्वार्थ. ह्या स्वार्थांत आमी सलवता. उलयता आमी सुमेलाचे बक्षणें मागे, बक्षणें मागे. सुमया सुकून पडलां, सुकून पडलें हांव. राग, मोसोर, द्वेश मतीन दवरन आपणाची खुशी करून आपणाच्या स्वार्थ खातीर पेल्याक दुखयलेलें आसा. सोम्या तुजी खुशी कितें म्हण येना आसतना बेश्टेंच म्हजें जिवीत आपणाच्या खुशे खातीर हांवें रुता केल्लें आसा. बक्षी सोम्या, दया दाखय, दया दाखय सोम्या. पतकी जाल्यार म्हजेर तूं दया दाखय, दया दाखय. तुमच्या हात तुमच्या हाताचेर दवरा. देवाची खुशी करून सुलवल्ल्या खातीर, आपणाची खुशी करतना पेल्या दुखयलेल्या खातीर बक्षणे मागे. दया दाखय जेजू, दया दाखय पतकी जाल्ल्या म्हजेर तूं, पातकी जाल्ल्या म्हजेर तूं, सुटकला बय जेजू, सुडकाला बये तस्क जाल्ल्या म्हाका तूं, अस्क जाल्ल्या म्हाका तूं. दया दाखय जेजू, दया दाखय जेजू, पतकी जाल्ल्या म्हजेर तूं, पातकी जाल्ल्या म्हजेर तूं, सुटकला बय जेजू, सुडकाला बये जेजू, अस्क जाल्ल्या म्हाका तूं, अस्क जाल्ल्या म्हाका तूं. राग करून मसर करून हेरान दुखयला सोम्या. पेल्याच्या दोळ्यांत त्या दुकान वयल्यांत, आवय बापायच्या दोळ्यांत त्या दुकान वयल्यांत, भाव भयणीच्या दोळ्यांत त्या दुकान वयल्यांत. आनी तीन सल्ला सोम्या, तुका दुखयला, तुज्या उतरां समो करूं ना, तुजी खुशी करूं ना. बक्षी सोम्या, म्हाका बक्षी. पत केलें म्हज्या भावाक बक्षी, भयणी बक्षी, म्हज्या कुटुंबाच्या सद्या बक्षी, म्हज्या पतीक बक्षी, म्हज्या पतीनी बक्षी, म्हज्या भुरग्या बाळां बक्षी. सोम्या तुजो अपराध आमचेर भिती नाका सोम्या. आमच्या पदकाची शिक्षा माफी कर, आमच्या कुटुंबाक सोडका दी, सोडवून दी सोम्या. तुजे वोट दयेन आनी काकुळतीन आमकां बचाव कर. दया दाखय सोम्या, दया दाखय, दया दाखय जेजू. दया दाखय जेजू, पतकी जाल्ल्या म्हजेर तूं, पातकी जाल्ल्या म्हजेर तूं, सुटकला बये जेजू, सुडकाला बये अस्क जाल्ल्या म्हाका तूं, अस्क जाल्ल्या म्हाका तूं. दया दाखय जेजू, दया दाखय जेजू, पतकी जाल्ल्या म्हजेर तूं, पातकी जाल्ल्या म्हजेर तूं, सुटकला बये जेजू, सुडकाला बये जेजू, अस्क जाल्ल्या म्हाका तूं. अस्क जाल्ल्या म्हाका तूं. बाबणी रगडी बरोबर सोमयाक पळया, सोमया पळया. सोमी म्हणटा ये तुमी कश्ट तेल्यानो वज वयतल्यानो हांव तुमकां विशेव दितलो. येया तुमी कश्ट तेल्यानो आनी वजन वयतल्यानो, येया म्हजे सरशी येया. तुमी रुदान करून आसात, तुमी कश्टोन आसात, तुमी पिडेंत आसात, नासमाधानान आसात, जिविताच्या सलवणेन तुमी आसात, येया म्हज्या लागीं. कम टू मी, येया ನನ್ನ ಬಳಿಗೆ ಬನ್ನಿರಿ, येया आनी हांव तुमकां भलायकी दितलो, हांव तुमकां समाधान दितलो. पळया सोम्याक म्हाका कृपा तुमच्या हातात त्याच्या दवरा. आपोड जेजू, आपोड जेजू, आपोड जेजू म्हणा, आपोड जेजू, आपोड जेजू आनी हांव बरो जातलो. आपोड जेजू आनी हांव बरो आपोड जेजू आनी हांव बरो जातलो. आपोड जेजू आनी हांव बरो आपोड जेजू हांव बरो जातलो. आपोड जेजू हांव बरो जातलो. आपोड जेजू आनी हांव गूण जातलो. आपोड जेजू हांव गूण जातलो. आपोड जेजू आनी हांव गूण जातलो. आपोड जेजू आनी हांव गूण आपोड जेजू आनी गूण जातलो. आपोड जेजू आनी हांव गूण आपोड जेजू आनी हांव गूण जातलो. आपोड जेजू आनी हांव गूण आपोड जेजू, आपोड जेजू, म्हाका आपोड, म्हाका आपोड, म्हाका आपोड, म्हाका आपोड, म्हज्या पतीक आपोड, म्हज्या पतीक, म्हज्या पतीणेक आपोड, म्हज्या पतीक, म्हज्या भुरग्यांक आपोड, आपोड जेजू, म्हज्या भुरग्यांक आपोड, म्हज्या भुरग्यांक, म्हज्या कुटुंबाच्या संद्यांक आपोड. म्हज्या कुटुंबा आपोड जेजू, आपोड जेजू, आपोड जेजू, आपोड जेजू, आनी आमी बरी जातले हांव, आनी हांव बरी जातलें, आनी आमी बरी जातले हांव. आनी हांव बरी जातलें. आपोड जेजू, आपोड जेजू, आपोड जेजू, आपोड जेजू, आनी आमी गूण जातले हांव, गूण जातले गूण जातले हांव. गूण जातले मगर हांव. भाव भयणीनो, सगळी तुमची पिडा शिडा सोमयेच्या पांया तळाक समर्पिया. मात्याच्या केसातून पायाच्या नाक्षे पर्यंत सगळी तुमची कूड, कुडीची सगळी अस्कत काय सगळी पिडा शिडा सोमयेच्या पांया तळाक समर्पिया. तुमचे कुटुंब, तुमचे घराणे, तुमचे पती पतीन, तुमचे भुरगे, तुमचे सगळे कुटुंबाचे सांदे सोमया समर्पिया. तुमचे भुरगीं बळा, भुरग्यांचो फुडार, भुरग्यांचे जिवीत, भुरग्यांचे शिकप सगळे सुमेच्या पांया तळा समर्पिया. सुमी तुमकां आदार दिवं दी, कृपा दिवं दी, सकत दिवं दी, ಬળ ದಿವಂ ದಿ म्हणून ಮಾಗ. ಯೇಸುವೆ, ನನ್ನನ್ನು ಮುಟ್ಟಿ ಗುಣಪಡಿಸಿ. ನಿಮ್ಮ ದಿವ್ಯ ನಾಮದಲ್ಲಿ ನಮ್ಮೆಲ್ಲರನ್ನು ಮುಟ್ಟಿ ಗುಣಪಡಿಸಿ. ಯೇಸುವೆ, ನಿಮ್ಮ ದಿವ್ಯ ನಾಮದಲ್ಲಿ ನಮ್ಮನ್ನು ಗುಣಪಡಿಸಿ म्हणून ಮಾಗ. Lord Jesus, heal and heal us, heal us, touch and heal us म्हणून मागा. Touch us Lord, touch us, touch me, touch me, heal, heal me म्हणून मागा. स्वामी तुमकां आपडतलो आनी गुण करतलो. तुमी तुमकां समाधान दितलो, तृप्ती दितलो, बाचावी दितलो, सुटका दितलो. आपड जेजू, आपड, गुण कर जेजू, आपड जेजू, गुण कर जेजू, आपड जेजू मागा. आपोड जेजू म्हाका आपोड, आपड अमोलीक त्या रक्तान म्हाका तूं तेलाय. त्या रक्तान म्हाका तूं तेलाय. गुण कर जेजू म्हाका गुण कर, गुण कर जेजू, गुण कर. सगळी पिडा शिडा म्हजी तूं निवार. सगळी पिडा शिडा म्हजी तूं निवा. आपड जेजू, आपड जेजू म्हाका आपोड, आमोलीक त्या रक्तान म्हाका तूं तेलाय. गुण कर जेजू, गुण कर. जेजू म्हाका गुण कर, म्हजी सगळी पिडा शिडा तूं गुण कर. पिडा शिडा म्हजी तूं निवार. पतके स्त्रियेन तुका बाबा पडलें, कशें जाल्यार तुवें उलो मारलोय. पातकी स्त्रियेन तुका भावार्थान पडलें, कश्टल्याक तुवें बरें केलें. बाबार्थान हांव तुका आसोमी आज आपडता. भावार्थान हांव तुका सोम्या आज पांयान पडटा, ताळा तुज्या सर पडता. ताळा तुज्या सर पडटा. सोमिया जेजू, सोमिया जेजू, ताळ्याक म्हज्या कान दी. ताळ्याक म्हज्या कान दी. धनिया जेजू, धनिया जेजू, मागण्या गुमान तूं दी. मागण्या गुमान तूं दी. उर्पेची सर जिणयेन म्हज्या, उर्पेची सर जिणयेन म्हज्या, सोमिया सदां वळोवं दी. सदां वाळोवं दी. उर्पेची सर म्हज्या जिणयेंत, उर्पेची सर जिणयेन म्हज्या, सोमिया सदां वळोवं दी. सोमिया सदां वाळोवं. आपड जेजू, आपड. आपड जेजू आपोड, अमोलीक त्या रक्तान म्हाका तूं तेलाय. अमोलीक त्या रक्तान म्हाका तूं तेलाय. गुण कर जेजू, गुण कर. जेजू म्हाका गुण कर, सगळी पिडा शिडा म्हजी तूं निवार. सगळी पिडा शिडा म्हजी तूं निवार. हालेलुया. Hallelujah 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 hallelujah. उलो मारा सोम्या. Hallelujah hallelujah. जेजू सोम्या हे सगळे बाबा तांचे भरपूर आशीर्वाद घाल. तुझी गुणकरची देवी सगळं तांच्या शिरा शिराने वळे. तुझ्या पवित्र रगाशून तळ कर. तुझ्या नावान तांकां गुण कर. तुझ्या नावान तांकां आशीर्वाद. तुझ्या नावान तांकां बेसो आनी बर. तुझ्या नावान तांकां बर. तुझ्या नाव आशीर्वाद आनी बर सोम्या. तुझ्या नावान तांकां गुण कर. तुझ्या नावान तांकां बेसो आनी बर. तुझी गुणकरची देवी सगळं तांच्या शिरा शिरान वळे. तुझ्या पवित्र रगाशून तळ कर. तुझ्या नावान तांकां सुडका दी. तुझ्या नावान तांकां सुडका दी. सोडवण दी. सोडवण दी सोम्या. बेसो आनी बर. Hallelujah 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 hallelujah. जेजू जेजू ಅಪ್ಪಡ ಅಪ್ಪಡ आणि ಹರಿಕ್ಲಂಗ್ ಗುಣ ಕರ್. ಎಲ್ಲರನ್ನು ಮುಟ್ಟಿ ಗುಣಪಡಿಸಿ ಯೇಸುವೆ. ನಿಮ್ಮ ದಿವ್ಯ ನಾಮದಲ್ಲಿ ನಮ್ಮೆಲ್ಲರನ್ನು ಮುಟ್ಟಿ ಗುಣಪಡಿಸಿ ಗುಣಪಡಿಸಿ ಯೇಸುವೆ. Touches touches heal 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 heal. Hallelujah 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 hallelujah. आमच्या हातात आमच्या तकलेचे दवरया. पवित्र आत्म्याची मजत मागया. हे पवित्र आत्म्या देवानी, हे पवित्र आत्म्या देवानी, हे पवित्र आत्म्या, हे पवित्र आत्म्या, हे पवित्र आत्म्या मागा. पवित्र आत्म्याची कृपा मागा. पवित्र आत्म्याचे येणे मागा. पवित्र आत्म्याचे येणे मागा. हे पवित्र आत्म्या, हे पवित्र आत्म्या, हे पवित्र आत्म्या मुझे तई ये, मुझे तई ये. हे पवित्र आत्म्या, हे पवित्र आत्म्या मुझे तई ये, मुझे तई ये. म्हज्या काळजान तूं ये, म्हज्या काळजान तूं ये, म्हज्या मोतीन तूं ये, म्हज्या मोतीन तूं ये, म्हज्या मोतीन तूं ये, म्हज्या सगळ्या कुडींत ये, म्हज्या सगळ्या कुडींत ये. हे पवित्र आत्म्या, हे पवित्र आत्म्या म्हज्या रक्तान तूं ये, रक्ताच्या कणाकणान तूं ये, म्हज्या रक्ताच्या कणाकणान तूं ये. हे पवित्र आत्म्या म्हज्या हाडाच्या संदा संदांत ये. हे पवित्र आत्म्या म्हजे थंय ये, म्हजे थंय ये, म्हज्या जिवितांत ये, म्हज्या जिवितांत ये. हे पवित्र आत्म्या, हे पवित्र आत्म्या, हे पवित्र आत्म्या म्हज्या कुटुंबांत ये. हे पवित्र आत्म्या, हे पवित्र आत्म्या म्हज्या कुटुंबांत ये, म्हज्या घरांत ये, म्हज्या पती थंय ये, म्हज्या पतीने थंय ये, म्हज्या भुरग्यां थंय ये, म्हज्या पुता थंय ये, म्हज्या धुवे थंय ये, म्हज्या भावा थंय ये, म्हज्या भयणी थंय ये, म्हज्या आवय थंय ये, म्हज्या बापाय थंय ये, म्हज्या सेसमरा थंय ये, म्हज्या दुस्माना थंय ये, म्हज्या कुटुंबांत ये, म्हज्या कामाच्या जळार ये, म्हज्या कामाच्या जाग्यार ये, म्हज्या सगळ्या वावरांत ये. हे पवित्र आत्म्या, हे पवित्र आत्म्या, हे पवित्र आत्म्या कृपा दिवंक ये, कृपा दिवंक ये. हे पवित्र आत्म्या सक्तेन बरोवंक ये, सक्तेन बरोवंक ये. हे पवित्र आत्म्या समाधान दिवंक ये, हे समाधान दिवंक ये. हे पवित्र आत्म्या बळ दिवंक ये, बळ दिवंक ये. हे पवित्र आत्म्या भलायकी दिवंक ये, भलायकी दिवंक ये. हे पवित्र आत्म्या सुडका दिवंक ये, सुडका दिवंक ये. हे पवित्र आत्म्या जैतिवंत करूंक ये, जैत लाभोवंक ये. हे पवित्र आत्म्या, हे पवित्र आत्म्या, हे पवित्र आत्म्या तुज्या देण्यांनी बरोवंक ये, देण्यांनी बरोवंक ये. हे पवित्र आत्म्या तुज्या फळांनी नेटोवंक ये, तुज्या फळांनी नेटोवंक ये. हे पवित्र आत्म्या, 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 हे पवित्र आत्म्या. Hallelujah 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 hallelujah. हे पवित्र आत्म्या ये देवानी अभिषेक कर. तुझ्या कृपेच्या बेसवानी पर तुझी गुणकरची देवी सगळं त्यांच्या शिरा शिराने वडे. तुझ्या पवित्र कशाने तळ कर. तुझ्या नावान तांकां बरें कर. तुझ्या नावान तांकां गुण कर. तुझ्या नावान तांकां आशीर्वाद दे. हे पवित्र आत्म्या देवाने देवाने अभिषेक कर. त्यांच्या मुखल्यावर तू तांकां वाट दाखय. त्यांच्या पाटल्यावर तुझे संरक्षण कर. त्यांच्या बगल्यावर तांकां संगात दे. त्यांच्या वैर निरंतर आशीर्वाद लाभय. आपण आपण पवित्र आत्म्या touch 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 them, heal them Lord. हे हालेलुया हालेलुया हालेलुया. मग भाव भयणीनो पवित्रलाची मागणी आमी करता. भक्तीन आमी पवित्रलाची मागणीक आयती जावचें आनी पवित्रलाची मागणी आमी घेवची. ही पवित्रलाची मागणी घेतना जेजूच्या दैवीक स्पर्श आमकां भोगतलो आनी आमची गुण जेजूची गुणकरची सकत आमच्या कुडीच्या शिरा शिरान मेळटली. भक्तीपणान ह्या पवित्रलाच्या मागणींत वांटेली जावचें. स्वागत पवित्र आत्म्या तुका आमचे मोरे तुझे सकते नाम कंबर तूं आमचे सवे स्वागत पवित्र तुका आमचे मोरे तुझे सकते नाम कांब राव तूं आमचे सवे तूं जिवीत दिवचें उदक सस्नावळची भुजबंदार आनी बुदेना सगळें तूं तूं जिवीत दिवचें उदक सस्नावळची भुजबंदार आनी बुदेना सगळें तूं स्वागत पवित्र तुका आमच्या काळजान नितळ तूं आमकां बापाक भोगूंक ससना स्वागत पवित्र तुका आमच्या काळजान नितळ कर तूं आमकां बापाक भोगूंक ससना तूं जिवीत दिवचें उदक सस्नावळची भुजबंदार आनी बुदेना सगळें तूं तूं जिवीत दिवचें उदक सस्नावळची भुजबंदार आनी बुदेना सगळें तूं आले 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 Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Argan Jesu, glab Jesu, aradan Jesu, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Argan तुका सुमियान Jesu. Oglap तुका सुमियान Jesu. आराधन तुका सुमियान Jesu. वंदन तुका सुमियान Jesu. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. इट्टा बरया हालेलुया. सोमयाचो अनुभव आमकां जालो जाल्यार जोरान दोन ताळयो सोमया पेटोवया. Praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. अर्गान जेसू, हालेलुया, हालेलुया. सोमयाचो आशिर्वाद घेवंक गावया गीत येद्या व्हडा सक्रामेंता. येद्या व्हडा सक्रामेंता साष्टांग नमन करुया पुर्विल्या त्या रुपा नव्यो रिती आधार सलवोन वेच्या अस्करतान विश्व भावार्थाचें बळ दिव्या जशें बापाक तशेंच पुताक उल्हासानी स्तुती जावं पदवी महिमा ससा ससा एका साड्या हसीता तुका दोगांच्या स्पिरिता समासमी नावाडता. आमेन. प्रार्थुया. हे देवा, ह्या विचित्र सक्रामेंता काल तुज्या कश्टांचो उगडास तुवें आमकां सोडला. तुजे सोडवणे सबळ सदां आमचे ते मोगी सारको तुज्या कुडीच्या आनी रक्ताच्या पवित्र मिस्तेरा मान करून दे आमकां फावो कर. आख्या आमच्या जिवितांत तुजी कुशी कितें म्हणलें समजोन त्या कुशेक काल आमचें जिवीत रुपीत करूंक आनी कुशे प्रमाणे आमचें जिवीत सारूंक आनी ह्या मुखांत्र तुजे भाव, तुजी भयण, तुज्या आवय जावंक आमकां फावो कर म्हूण आमी मागता, जो येताय आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससना. उबी रावया. सदैव जावं सोमयाचें नांव आतां आनी सदां आतां आनी सर्वदा सदां सर्वदां. सदैव जावं सोमयाचें आतां बरयान नांव तीन पटी हे श्लोक वडल्यान आमी म्हणया. सदैव जावं सोमयाचें नांव आतां आनी सदां सर्वदा सदैव जावं सोमयाचें नांव आतां आनी सदां सदैव जावं सर्वदा सोमयाचें नांव आतां आनी सदां आतां आनी सर्वदा सदां सर्वदा सदैव जावं सोमयाचें आतां आनी नांव सदां सर्वदा सदैव जावं आतां आनी सोमयाचें सदां सर्वदा सदैव जावं सदैव जावं सोमयाचें नांव सोमयाचें नांव. आतां आनी सदां. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah. मुखाच्या भाव भयणीनो, सगळे मिसांत नव्याना सक्रामेंताच्या आराधनांत भक्तीपणी वांटेली जाल्ल्या तुमकां समेस्त शाबासकी पाठयता. देवाची बेसांव मागता. परत येवच्या मंगळारा आमी सांगाता मेळया. आमी तुमच्या खातीर मागता, तुमी आमच्या खातीर मागा म्हूण विनंती करता. तुमकां समेस्तां देव बरें करूं. निमाणें गीत. जेजू पदवेदार तासो अधिकार सर्गा संसारार सदा सर्वता. जेजू पदवेदार तासो अधिकार सर्गा संसारार सदा सर्वता. दर्यो गाजोता सूर्य लासोता तारा लारानी ताची महिमा. दर्यो गाजोता सूर्य लासोता तारा लारानी ताची महिमा. Hallelujah, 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 hallelujah. ध्यानानी मागण्या मानानी गौरव दिव्या सदा ताका आमच्या राया. आनी ध्यानानी मागण्या मानानी गौरव दिव्या सदा ताका आमच्या राया. मोगाळ पुता सोवे अवघर मोरी आशीर्वाद दिवं आमकां. भगीन क्रिस्ताच्या कृपेन येवन आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. मोगाच्या न्हू तुमी जाणात सांजुदाच्या पूण तळ भोव पवित्र तळ. तुमची तेसावां, तुमची विनवण्यो सगळ्यो तुमी घेवन हांगासर येतात वा वॉट्सॅपा मुखांतर, मेला मुखांतर धाडटात आनी आमी तुमचे खातीर निरंतर मागता. कोरोनाच्या आकांताच्या काळांत हांव निदळ पर्यंत निरंतर आमी तुमचे खातीर मागून आसा आनी खंडी जायते बरेपण तुमकां भोव जालां. ह्या बरेपणाचो उपकार जावन ह्या पुणतळ सुमोग करूंक तुमकां उलो दिता. ह्या पुणतळार जायती प्रगतीचीं कामां जावचीं आसात, तांकां तुमचो भरपूर सहकार आमी आशयता. फुल्ली फुलाची पाकळी दिवन आमकां कुमक करा म्हूण विनंती करता. आमची इस्कलाचो वावर जावंक आसा, ह्या पुणतळाचें मेंटेनन्स आसा, हें सगळें तुमच्या उदार मनाचे कुमकेन मात्र आमकां साध्य जाता. देखून फुल्ली फुलाची पाकळी दिवन आमकां कुमक करूंक तुमचे लागीं विनंती करता. हांगासर डिस्प्ले केल्लें एकावंट नंबर आसा, ताचेर तुमी तुमची मोगाची काणीक धाडून दिवयेत. हांगासर म्हजें नंबर आसा, ह्या नंबराचेर तुमी म्हाका फोन करून तसो विवार तुमी जोडून घेवयेत. तुमकां सुमेस्तांक देव बरें करूं म्हणटा, देवाची भरपूर आशिर्वादां मागता. आमी सदांच तुमच्या खातीर मागता, तुमी आमच्या खातीर मागा विनंती करता. तुमकां देव बरें करूं.